जाणा हे रोड पयले आमचे सारके करचे, हे कशे भाशेन हे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जावंक जाय. चड करून चिमला जे पणजे सान चिमला भितर सत्ता थिंगासर सिग्नल सारके ना. फकत ओल्ड गोवा सान पणजे येता ती सिग्नल आहा आनी पणजे सान ओल्ड गोवा येता ती सिग्नलां सारकी चलता. दुसरें म्हाका सांगचें म्हणल्यार म्हाका पॅन्डेमिकाच्या टायमार उलोवपाचें आहा की खुबशे आमच्या आजरांनी आमचे गांवचे भाव भयणां आमचे पाय माय आमचे मेलेले आहा. आनी हे मरपाक कारण मेन म्हणजे आमचे फॅसिलिटीज सारके नासल्यो. आमचे ऑक्सिजन वेंटिलेटर आनी मेन चड इम्पॉर्टंट म्हणजे तांकां जेवण जे कोवीड पॅन्डेमीक जे हाका मनशाक जाता पयले सद्या तेची रूच वयता आनी रूच गेलेल्या कारण तेका कडेन जेवपाक जायना आनी मॅडिकलान फकत तेका शीत आनी दाव हे दिताले आनी हे परिस्थितीन ते कशे जेयतले. तांकां लिक्वीड दिवपाची चड गरज आसली. हांव वालो दिता आमच्या एनजीओक जे फुडें सरोन थिंगासर खुबशे लोकांक अशें तेणी फॅसिलिटी दिवन तेणी हे खुबशे पल्ले जे घडपाचे आसले ते प्रॉब्लम तेणी पयस केलेले आहा. आनी हांव मागताय गोवमेंटा कडेन कितल्यो फॅमिली आमच्यो अर्निंग मेंबर फॅमिलीचे हे मेलेले आहा, कोणाची माय पाय मेलेली आहा, फकत धाकटी भुरगीं उरल्या. ह्या भुरग्यांक पळयतलो कोणूच ना. आतां सोयरी म्हणून कितलो तें पळयतली. तेंचें शिक्षण पळोवंक जाय, तेंचें फ्युचर पळोवंक जाय, तेंचें जेवण पळोवंक जाय, ते कितें खाता पळय तें हें पळोवपाक लागून गोवमेंटान चड इंट्रस्ट घालूंक जावो आनी तांकां एक फ्री एड्युकेशन तांकां दिवपाचें. कित्याक तेंची सर्वे काडची उंची घरांक इफेक्ट जाला, कोण धाकटी भुरगीं अशीं वाऱ्यार पडलेलीं आहा आमची. ताका लागून फ्री एड्युकेशन, फ्री तांकां जेवण, तांकां रेशन अशें कितें फॅसिलिटी करून कशे भाशेन गोवोरमेंटान हें करूंकूच जाय. आनीक सांगचें म्हणल्यार दुसरें म्हणजे हांव उलोवंक सोदतां कोळशाचेर. जे कोळशाचेर हें मेन्शन जावंक ना. हो कोळसो आनी हें पोल्युशन जाक्या गोंयान हें जालेलें आहा. आतांच तुमी जाणा जो कोळसो गोंयान येता हो कोळसो 5% पासून गोंयान यूज जायना आनी हे यूज जायना कारणाक पोल्युशन इतलें वाडलेलें आहा गोंयान. कित्याक गोंय आमचें धाकटुलें सुपुल्लें गोंय आनी आमच्यो बिची काबार जातल्यो, आमचे लोक त्रासान पडटले. पॅन्डेमिकच्या टायमार तुमी पयलां आसतलें वास्को कितें जालां तें, चड लोक मेल्या वास्को कित्याक थिंगासर तेची इम्युनिटी सिस्टम तेचो वीक जालोलो आनी असलें घडोवंक उपकारना. आनी हो जो कोळसो येता तुमी जाणा तेजो दुल्लो 5 किलोमिटर ट्रॅवल जाता. आनीक ह्या कोळसो हो आमचो लाकडाचो कोळसो न्हू, हो हडपाचो कोळसो आनी तेजो डस्ट जो येता हो कॅन्सरियस. हेजेर ह्या गोवमेंटान चड स्टडी करूंक जाय, चड गरज आहा. आनी हे कशेय भाशेन हो कोळसो गोंयान येवपाचो बंद जावंक जावो. कित्याक तुमी पळयल्या उसगांवच्यान वयताना झाडां सगळीं तांबडी जालेलीं आहा मायनिंगेक लागून. तेच भाशेन आमचें गोंय कांय जातली, आमची घरां कांय जातलीं. आख्ख्या गोंयान हो डस्ट स्प्रेड जातलो, आमचें नुस्तें काबार जातलें, दर्याक आमच्या नुस्तें पासून आमकां गोंयकारांक खावंक मेळचें ना. असली आमची परिस्थिती आमचेर येवं उपकारना. ताका लागून मागता गोवमेंटा कडेन हेजेर स्टडी करा आनी हे जे वस्तू आतां कोल इतले भायर सावन येता, इंडोनेशिया सान येता, ऑस्ट्रेलिया सान येता, हो हेजेर कंट्रोल आसूंक जावो. जो आमकां गोंयान लागता तोच आमी घेवपाचो. जो गोंयान तर यूज जायना जाल्यार गोंयान सान कित्याक ट्रान्सपोर्ट करप, आमचे डॉक हांकां कित्याक दिवपाचे. हे कर्नाटकाक आनी महाराष्ट्राक ट्रान्सपोर्ट जाता. गोवमेंटाक थोडो फायदो जाता म्हणून आमी आमच्या लोकांची लायफ रिस्कान घालूंक उपकारना. ताका लागून हांव मागता गोवमेंटा कडेन हेजेर तगली आपली मन घालून हे जाता ते भाशेन हे असलें काबार जावंक जाय. दुसरें म्हणजे आमचे भुरगे स्पोर्ट्सान आमचे सारके भुरगे चड बरे आहा आनी एक्टीव आहा. आनीक आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे एसटीचे तशेंच ओबीसीचे बरे भुरगे आहा. आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ग्रावंड ना. हे ग्रावंड पयले इन्फ्रास्ट्रक्चर एक बरो बिल्ड अप करचो. आनी आनीक एक म्हाका सांगपाचें आहा की हे भुरगे जे आमच्या आख्ख्या गोंयान स्पोर्ट्स तर वाडयतलो जाल्यार तांकां म्हणटा एक स्पॉन्सर जाय. आनी तर तांकां स्पॉन्सर ना जाल्यार भुरगे मागीर फुडें सरोंक वचना. ताका म्हाका एक
सजेशन आसलें गोवमेंटाक सांगपाक की हे जे इंडस्ट्री आहा जावं हे आमचे कंपनी आहा हिंकां सगल्यांक सांगपाचें एक वर्साक कंपल्सरी एक टुर्नामेंट ऑर्गनायज करा नाल्यार एक तरी टीम ऑर्गनायज करपाची. ऑलमोस्ट हाजारांनी हिंगा गोंयान कंपनी आहा आनी इंडस्ट्री आहा. एक इंडस्ट्री तर एक टुर्नामेंट तर ऑर्गनायज करीत तांकां टॅक्स बेनिफीट दिवपाचें. हेजेर जातलें कितें आमचे भुरगे स्पोर्ट्सान फुडें सरतले आनी स्पोर्ट्सान चड बरें जातले आनी हे भाशेन आमची गोंयची स्टँडर्ड वयर सरतली. ताका लागून आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टरी हिंगासर आहा ताका म्हाका सांगपाचें आहा की आमच्या चिंबलान वयर एक गोवमेंटाचो जागो आहा एक 4 लाख सुमार एक गोवमेंटाचो जागो आहा आनी बरो फ्लॅट आहा. थिंगासर गोवमेंटान इंट्रस्ट घालून थिंगा एक ग्रावंड करचो. तशेंच आमकां थिंगासर एक हेल्थ सेंटरूय हाडचें त्याच जाग्यार कित्याक हेल्थ सेंटराकी आमचे लोकांचे खुबशे प्रॉब्लेम जाल्ल्या आमच्या मेरशे चिंबला सांताक्रूज आमच्या लोकांक प्रॉब्लेम जालेले आनी हे तर आमचे तिनूय जाग्यांचेर तर हेल्थ सेंटर येयत जाल्यार मेडिकलाचो लोड लेस जातलो. अशें करून एक दोनूच मिनीट 2 मिनिट 2 मिनीट 10 मिनिट स्पिकर सर 2 मिनीट मातशें उलोवपाचें आहा. आनी एक दुसरें म्हणजे सांगपाचें आमच्या बायलांचेर जी क्रायम जाता गोंयान ही बायलांचेर क्रायम कंट्रोलार येवंक जाय. कितले मर्डरी जाता रेपी जाता आनी ह्यो वस्तू गोवमेंटान वयता थिंगासर कॅमेरा बसोवपाची जंक्शनाचेर कॅमेरा बसोवपाचे. अशें चिंतपाक ना की सिटीनूच कॅमेरा घालपाचे म्हणून. हे कॅमेरा विलेजीनूय घालपाचे जंक्शनाचेर जे गोमले की उमके जाग्यांचेर असलें घडोवंक शकता म्हणून त्या जाग्याचेर कॅमेरा घालपाची चड गरज आसा. चड करून एवरी बिचीचेर जे ट्युरिस्ट येता थिंगासर असले कॅमेरा बसोवन हे जागे आमचे बायलांक सेफ्टी दिवची तशेंच ट्युरिस्टांक सगल्यांक. थँक्यू. श्री युरिया लेमो. Speaker sir, I rise to support the amendments to the motion of thanks of the Governor's address. Speaker sir, at the start, or as a new member of this August Assembly, I was given to understand that the Governor's address is a report on the working and functioning of the government. It also provides direction for the future. With all humility, Speaker sir, I must say that the Governor's address has failed on both accounts. It has failed to highlight the performance, or I must say the non-performance of the government. I was expecting a roadmap for the future, considering the challenges of resources and expectations of the people on environment, ecology and development. So, Speaker sir, at the start I would say that the Governor's address does not reveal reality. In fact, it hides facts. Speaker sir, many of my colleagues have spoken on the 3 linear projects. There is no assurance on coal, double tracking and MPA. आज स्पीकर सर जे गोंयांत हो कोळसो जो येता गोंयांक जे हे पोल्युशन जाता जे कोलाचें पोल्युशन जे जाता जे म्हाका दिसता 1 मायक्रॉन हे पोल्युशन 6 किलोमीटर पासून जाता फ्रॉम द सोर्स ऑफ डिस्ट्रक्शन. And jenna our lungs are designed to filter up to 10 microns. But, Speaker sir, ye amgele healtha kode helpak ye 3 linear project amgeli heritage destroy korpak. Jenna, Speaker sir, Supreme Courtan manla ki ye project o bond जावपाक जाय म्हणून. आणि कृष्णापट्टणम हो पोर्टांतल्यान हें जावपाक शकता. पूण म्हाका दिसता हे सरकाराचो प्रयत्न आहा खूंय ना खूंय ह्या कोलाच्या मनशांक प्रोटेक्ट करपाक. Speaker sir, with regards to Murmugao Port Trust, or I must say the recently amended Murmugao Port Authority has been given detrimental powers and
it has risks of occupational interest to Goans. जेन्ना आज सकाळी स्पीकर सर एक प्रश्न येयल्लो मोपाचेर आनी दाबोलीचेर. I think the governor's address has failed to highlight the issue of Mopa and Dabolim. The feasibility, jenna aj Mopa monon, it is inevitable, it is reality, we have to live with it. But the government should come with clear-cut policies, should come with a white paper on the continuance of Dabolim, Speaker Sir. Speaker Sir, at the start I said that the governor's address does not reveal truth, but it hides facts. I say this, Speaker Sir, because there is no mention, there is no lip service to the avoidable COVID deaths that has happened during the pandemic, Speaker Sir. And this hurts me the most. I have gone through, Speaker Sir, the entire governor's address. And there are vernacular phrases, jargons used in the speech, Speaker Sir. Swayampurna Goa, Sushampana Gaon, Nasha Mukt Goa, Safe Goa. Speaker Sir, Sarkar Tumchi Adari. I would like to ask you, Speaker Sir, or ask the government through you, Speaker Sir, in which sector are we self-sufficient? Are we self-sufficient in regards to coconuts, to rice, to oil? In which sections, Speaker Sir, are we self-sufficient? To locals, migrants, other backward classes? Sushampana gaon mo म्हणला, एक गांव दाखोवचो जो सुशंपणा जाला, which is self-sufficient. Speaker Sir, the program of the government of Sarkar Tumchya Dari, it looked like a pre-election gimmick at the cost of the public exchequer. Coming to Nasha Mukt Goa, Speaker Sir, what we see today is the reverse. The drug menace in the state of Goa is at its highest, and the government or the governor's address has failed, Speaker Sir. Safe Goa म्हणून governor's address and sangla. Are we safe, Speaker Sir? With the amount of rapes, dacoity, with the amount of, I must say, accidents happening, Speaker Sir. आणि आम्ही safe म्हणून आमचे governor has addressed it, Speaker Sir. So all I want to say, it just looks like only use of vernacular phrases. It is a failed attempt to hide facts, Speaker Sir. Speaker Sir, with regards to Goa's per capita income, 5,04,000 म्हणून Goa's per capita income has been shown. I would like to ask you, Speaker Sir, does an average Goan earn 5,04,000? It is very easy, Speaker Sir, to use statistics to hide facts. So, what this teaches us is that, Speaker Sir, the inequalities in incomes among Goans is the highest. Speaker Sir, with regards to protection of trees and forests, the Honorable Governor has made in his speech that the government wants to protect Goa's green cover index. Speaker Sir, with the reckless cutting of trees, Mopa is a shining example. The Thanmar project is an example. Where are we heading, Speaker Sir? So, Speaker Sir, Je Amgele Western Ghata, that is the 8th world's most biodiversity hotspot. Je Amgele Tiger Reserve aha. हुई ना हुई प्रयत्न चल्ला की हे आमगेले एनवायरमेंट पाड घालपाक. कोणा लागून, स्पीकर सर? कोणा हे गोंयकाराक जोरी तर म्हाका तरी दिसना हेजो फायदो जातलो म्हणून. With regards to tourism, Speaker Sir, the tourism industry required a bailout package, or the MSMEs had required a package, but somehow, Speaker Sir, this government failed to bail them out. Speaker Sir, Jay Makadista Smart City Mission, the governor has made a mention. But is our cities really smart, Speaker Sir?
we need to introspect on that as well. The governor in his concluding phrases used phrases that sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Ye maga dista, Speaker sir, the current policy of the government seems like beggar my opposition. We have to beg what is our due. This is injustice not to the MLAs, but when there are 15 to 16 opposition MLAs now, it is injustice to 45% of Goa. It looks like there is a systematic ploy for teaching जे 33% सोडून जे 67% लोक हा यांका बूथ शिकोवपाक एक प्रयत्न चल्ला स्पीकर सर. Why do we have to bend? It is our right, Speaker sir. Speaker sir, जे म्हाका दिसता आज जे आमगेले NGO आहे, the governor's address failed to mention on the efforts of these proud NGOs. यांका जोरी तर म्हाका दिसता हुई ना हुई आमी felicitate करपाक जाय. Because the Supreme Court, Speaker sir, has held because of their intervention, not because of elected members, Speaker sir, because of the intention. Speaker sir, normally on the governor's address you speak on points mentioned by the governor, but several of my colleagues have spoken about various other things. I would sum up, Speaker sir, by saying that there is no mention of heritage tourism. Chandor, the village that I come from, or that is part of my constituency, there is no mention of any sustainable facts with tourism, Speaker sir. Speaker sir, when it comes to health, आमचे जे कुंकोळच्या गांवांत बारीकशे म्हाका दिसता इतले त्रास लोकांक जाता, एक सारकें अर्बन हेल्थ सेंटर ना, कांयच ना. सिनियर आमगेले दोतोर आहाय आनी बाळ्ळी हेल्थ सेंटरान जेन्ना आमचे केपेंचे आमदार आहा थिंगा इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, पूण तेजो म्हाका दिसता हुंय ना हुंय बिकॉज ऑफ द पॉसिटी ऑफ मेडिकल स्टाफ, द शॉर्टेज ऑफ मेडिकल स्टाफ, द पीपल आर सफरींग, स्पीकर सर. अनएम्प्लॉयमेंटाचे, स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमकां जे टायम दिल्लो पयलो, जे म्हाका दिसता 25 दिसाचें सेशन, आनी त्या वेळार आमी जायते क्वेश्चन घातलेले, आनी जेन्ना क्वेश्चन घातलेले अनएम्प्लॉयमेंटाचे, वी फावंड दॅट there are certain people, Speaker sir, आमी जेन्ना 80% reservation for Goans or 100% reservation for Goans म्हणून उलयता, but it is a shocking fact, Speaker sir, to see that certain constituencies, I would not name, there are specialties with engineers in one constituency, there are some people with the aviation industry, some people in the PWD department. So, Speaker sir, will Goa prosper in this if no merit system is followed? Speaker sir, The time Sopila, sir. 2 मिनटां कवर करता. Speaker sir, with regards to the pollution, आमचे जे कुंकोळच्या गांवांत इतले pollution जाता आनी इतले लोकांक त्रास जाताय, स्पीकर सर. हे त्रास जाताय कित्याक हे इंडस्ट्री जे हिंगा आहाय, जे हे रेड कॅटेगरी इंडस्ट्री आहाय, अंधा कानुना भाशी थिंगा धंद कोताय, इतले म्हाका दिसता इलिगल थिंगा धंद जाता, पूण तेजो मेन्शन म्हाका दिसता हुंय ना हुंय, स्पीकर सर, हिंगा जालना. At the end, Speaker sir, I would like to mention कि जे आज आमगेले ये फिजिकल मॅनेजमेंट जे आहा, जे फिजिकल डेफिसीट 27,000 करोडाचे आहा, प्रत्येक गोंयकाराचे 1,80,000 रीण आहा, हे म्हाका दिसता हुंय ना हुंय मेन्शन केलो ना. जे आमचे चेअरमॅन बाब, आमचे कदंबाचे चेअरमॅन हिंगा आहा, तेणे उल्लेख केल्लो की जे बसीचे उलयता म्हणून, पूण आमचे जे कदंबाचे जे बस स्टॉप आहा कुंकोळच्या गांवांत, that was a model project in the state of Goa. It won several awards, but today it is in a shabby state of affairs, Speaker sir. In spite of our writing to the department, in spite of our writing to various things, there is no action on that, Speaker sir. So, Speaker sir, at the end, I would like to thank the government, Speaker sir, because आनी एक सांगपाक सोदता कित्याक आज एक अनस्टार्ट क्वेश्चन आमगेले आयला आनी मुखेलमंत्रीक हांव देव बरें करूं म्हणटा, जे चिफ्टन मेमोरियल म्हणून हो जो कुंकोळी रिवोल्ट म्हूण जालो, आज आमकां तेणें उत्तर दिलां की हें हिस्ट्री पुस्तकान येतलें म्हणून. पूण स्पीकर सर, एट द सेम टायम देर इज अ रिपोर्ट टेबल्ड, स्पीकर सर, हायसंट पिंटो म्हणून एक रिपोर्ट आहा, एंड देर आर सेवरल अदर प्लेसीस दॅट नीड टू बी रिफर्बिश्ड. स्पीकर सर, उलोवपाक जाल्यार जायत आहा, म्हाका दिसता एक 10 मिनटां पासून आनी
पूर जावपा न्हू पूण आमकां दुसरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली दुसरेय आहाय हांव रावता स्पिकर सर दॅट द गव्हर्मेंट वील टेक एक्शन अगेन्स्ट द सेम थँक्यू स्पिकर श्री चंद्रकांत शेट्टी स्पीकर सर आज हांव जो उबो रावल्लो आसा हांगा तो आमच्या जे ऑनरेबल गव्हर्नरान भाशण केल्लें आसा ताचेर अभिनंदनाचो हे करपाक रावल्लो आसा आमचें गव्हर्मेंट जें आसा जेन्ना कोवीड जालें आनी हे तावते बी हे आयिल्लें तेन्ना खुबशे आमचे फिशर फोक लोकांचे तांचे धंदे खरेंच आवड जाले तांकां खुबशे लुकसाण जालें सो आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां अरावंड 26 फिशरमॅनांक तेन्ना तांकां कंपेन्सेट केल्ले टू द ट्यून ऑफ 75.25 lakhs आनी हे तांकां सगळ्या ते इक्वली हे केल्ले प्लस लास्ट इयर जर पळयशात 2021 इयरान मरीन फीश प्रोडक्शन 1.21 lakh टन जाल्ले आनी इनलँड फीश प्रोडक्शन वॉज 5300 टन्स हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की हे जे फिशींग फोक जे हांचो बिझनेस आसा ते खुबशे जे हाचेर जे बोटीर काम करतात ते भुरगे भायले असतात सो आमच्या हांव गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता की आमच्या ITI वोकेशनल कोर्स हो एक कोर्स आसपाचो त्याच्यामुळे आमच्या भुरग्यांक ट्रेनिंग दिवपाची ट्रेनिंग दिवन फुडें वचून हांकां तांकां एक लोन फॅसिलिटीज दिवचे आयदर थ्रू EDC ऑर सम अदर थिंग सो दॅट ह्या फिशींग हातून बिझनेसान ते इनवॉल्व जातले हांव कोणाच्या म्हणजे भायल्यांच्या अगेन्स्ट आसा अशें ना पूण सगळ्यांनी इनवॉल्व जाल्या मुळे आमची इकॉनॉमी इम्प्रूव जातली कित्याक आफ्टर मायनींग बंद जातूक सुनी गोंयची इकॉनॉमी म्हणटा ती उरता ती ट्युरिजम उरता आनी फिशींग उरता दुसरें म्हणटात ते आमचो आनी एक आमच्या गव्हर्मेंटाचो ऑब्जेक्टीव आसा स्वयंपूर्ण गोवा ते शेल्टर फॉर ऑल अंडर प्रधानमंत्री आवास योजना गव्हर्मेंटान 24 लोकांची घरां कंप्लीट केली आउट ऑफ 42 आनी हांगा आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांकां तांच्यांनी ऑनलायन वेबसायट सुरू केली www.goabazar.org आतां जेन्ना सेल्फ हेल्प ग्रुपाक ही वेबसायट सुरू केली ताचेर जेन्ना सेलिंग करपाक गेले एक तर ही आमची www.goabazar.org ही इतली पॉप्युलर ना एक तर ही स्कीम पॉप्युलर करची नाजाल्यार ही ऑनलायन जे जे ई कॉमर्सचे सायट आसात लायक फ्लिपकार्ट एमेझॉन ताका कनेक्ट करपाची सो दॅट आमची जी सेल्फ हेल्प ग्रूप आसात तांचो सेल वाडपाचो आनी तांकां ट्रेनिंग दिवपाची की बाबा कसो सेल तेंचो जास्त वाडटलो कित्याक आमचे कडेन सेल्फ हेल्प ग्रूप प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीन कांयच ना म्हणल्यार 200 ते 250 सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आतां खुबशा लोकांक अवेरनेस जाल्ले आसा ती प्रॉडक्टूय करतात पण जो पर्यंत मॅन्युफॅक्चर केले म्हणून जायना जो पर्यंत मार्केट सेल जायना तो पर्यंत ताचो कांयच फायदो जावचो ना तिसरें म्हणटात ते आमची दीन दयाल DDSY स्कीम आसा ही स्कीम सगळ्या हेतून आसा आनी ह्या स्किमी अंडर 447 इलनेसीस आसात गव्हर्मेंटातय आसा प्रायवेटातय आसा ही जेन्ना इनिशियली जेन्ना सुरू जाली तेन्ना जो त्याचो एग्रीमेंट केल्लो ह्या स्किमीन प्रायवेट किंवा गव्हर्मेंट हॉस्पिटला कडेन स्कीम बरी चल्लेली आसा अरावंड मोर दॅन 2 lakh पीपल हॅव गॉट ती DDSY कार्ड आसात पण त्याच्या नंतर ही स्कीम केन्नाच अपडेट करूंक ना नाल्यार जे जे त्या एग्रीमेंटान आशिल्ले बिटवीन द स्कीम आनी हॉस्पिटला बरोबर जे टर्म्स असले ते थोडे थोडे टर्म फॉलो करूंक ना सो हांव गव्हर्मेंटाक म्हणटा हे सगळे टर्म जर फॉलो करीत जाल्यार ही स्कीम आनीक बरी लोकां पर्यंत पावोंक शकता आनी जे हे स्किमीचे स्टेक होल्डर आसा हॉस्पिटल्स आसात जे बाकीचे आसात तांकांय बरी म्हणजे दे वील फील लायक वर्किंग फॉर दीस स्कीम आतां कशी जाल्या ही स्कीम थोड्याच प्रायवेट हॉस्पिटलांनी आसा हांव अशें म्हणटा ही स्कीम सगळ्या हॉस्पिटलांनी जाता तितली लागवण करून घेवपाची आमच्या कडेन हांव तुमकां आमची जी एज्युकेशन पॉलिसी आसा आमच्या गव्हर्मेंटाची खूब बरी आसा आनी एज्युकेशन गांवांनी पावपाचें सगळ्या हांकां सगळ्या सेक्शन ऑफ सोसायटीक पावपाचें म्हणून आमी गव्हर्मेंट खूब प्रयत्न करता मिड डे मील स्कीम बी करता आतां हे मिड डे मील स्किमीन कांयच ना म्हटल्यार आमचो गव्हर्मेंट अरावंड 1.60 lakh स्टुडंट बेनिफीट जाता आनी हाचेर गव्हर्मेंट इज इनकरिंग अरावंड 24.66 crore तशेंच खुबशा भुरग्यांक स्पेशली SC ST भुरग्यांक खुबशे स्किमी आसा स्पेशली आमच्या ITG कॉर्पोरेशनान बी तांकां कंप्युटर बी शिकपाक फ्री आसा सो हे त्या भुरग्यांनी अवेल करचे हांव गव्हर्मेंटा कडेन एकूच म्हजें आनी एक हें आसा रिक्वेस्ट आसा हायर सेकंडरी 10वेक 12वेक
आमचे कडेन सगळे सब्जेक्ट आसा पूण फायनान्शियल मॅनेजमेंट हो सब्जेक्ट ना. हो सब्जेक्ट हळू इंट्रोड्यूस करपाचो. हो फायनान्शियल मॅनेजमेंट सब्जेक्ट कसो आसता, हो 12th जावन आसता, पूण आतां ही काळाची गरज आसा भुरग्यांकय कळपाचें हायर सेकंडरी बाबा फायनान्शियल मॅनेजमेंट इम्पॉर्टंट आसा म्हणून. आमच्या गव्हर्मेंटाचे खूब स्किमी असतात, तातूंत जर थोडे थोडे जर मॉडिफिकेशन केले जाल्यार ते खुबश्या पर्यंत पावूंक शकता. आणि हांव इतलें म्हणजे सांगून बंद करता. देव बरें. Next, Carlos Pereira. Honorable Speaker, I rise to support the amendments by my colleagues to the Governor's address. My colleagues in the opposition. First, the Honorable Governor has spoken of Saimpura, Goa, and specifically it's mentioned under item number 7 that they're having the engagement of the bureaucracy with the community for transformation of every Goan. My humble submission is, how do you expect the bureaucrats who come from Delhi and who come on short visits here, I call them visits, but they're only for a short period of time, who don't even know the local language, how would they effectively interact unless you give them a training of the Konkani language? And they will be able to effectively know the sentiments of the people. Previously, when we had officers who came, they knew the language, they studied, they took pains. When आज ते येतात ते सगळे भायरसून येतात, तांकां कांय खबर ना, ते फकत येतात, हॉलिडे करतात, 3 वर्स जाले ते वयतात, and that is how we are having the government being run. All this is being pushed down the line to the officers here. This is one thing which we need to have them part of the system. There are very good officers. I know there are some who are very good, some who are totally useless. But those good officers can give good support to the government and to the entire machinery if they can actually directly interact and know the problems of the people. Sarkar Tumche Dari, you all had this program. Nothing is spoken in the governor's address about what was achieved. I know that they went village to village or constituency in constituency, having big melas. People were called, people came with a lot of expectations. Nothing happened there. Not even one issue was resolved. And they were told, come to this office and come to that office. People were highly disappointed. There's nothing mentioned about this, what was achieved by it, except this grand fair and fair. And I suspect that that was something as a motivational factor which they were using as an election propaganda. Nothing else I could say about it. You speak of garbage, clean and healthy Goa. But we are seeing garbage being littered all across the state. Not only in my constituency, we have people in Aldana constituency who are not in Aldana. There may be a very small percentage of people who are dumping garbage on the roadside. But we have people coming through our constituency. There are no proper demarcations of sites. We are also having the Goa Non-Biodegradable Control Act 1985. There's nothing mentioned about the implementation of this act in the governor's speech. The governor's address does not take care of showing what the government is doing except showing some figures and expenditures of money. We require garbage bins to be put in place. We require identification of places where it will be. Our Aldana village panchayat itself is stuck, is unable to give construction licenses because it doesn't have an MRF facility. There is, and if there is a board put up not to throw garbage, that's the place people will throw the garbage. So these kind of things and education for the people which is needed at the grassroots is very important. We need to also provide free dustbins to the village panchayats, and the village panchayats can in turn provide dustbins to the houses so that they can collect and keep it for the collection. GSIDC, we had a grand inauguration of our High Court building, and I always have a very high impression and believe that the GSIDC is a specialized body, a vehicle to have quality infrastructure being done. But unfortunately, after our recent High Court building, which was inaugurated earlier last year, if you remember, a false ceiling of the High Court room only came down crashing. This reminds me that when the stadium was constructed there, at the time of the press conference before the inaugural matches, someone who was standing behind the door fell down with the door.
So this is the sad state of affairs which GSIDC is doing work, and I think something needs to be done. We also speak about water supply, which is being made available. We know that water supply is a basic feature of life. Right to water is a fundamental right. We need to provide water to everyone. The governor's speech speaks about you are ready to provide water to MOPA. MOPA is being given preference to us. We are the people who are there in our constituency, places like Kalvim, Pomburpa, Olauli, Ekoshi, Ukasai, we are not getting water. There's no proper water. I'm not saying even for a day. They're not getting water for 2-3 days. And water is being made available to these kind of places, which is very sad. And it's a reflection that the government is not very serious about the woes of the people. Election department, I have mentioned this in a question which I had asked. The Honorable Minister was pleased to answer that. And that is very important, I want to say, about toilet facility for the center over there, sub-office which is there at Gawar. I will just read to the House what is the answer. I asked about this, whether the government is aware that the section office does not have toilet and also storeroom to store the equipment. And the answer given to me was, the section office does have toilet and storeroom, but the same are in deteriorated condition and require repairs. So you can imagine if the staff is not getting a proper toilet, not proper facilities, and you're talking of open defecation and all that free, where you expect them to go, in the jungles? So you have forgotten to look at the basic amenities for your own staff, and you're giving tall statements and figures in the governor's address, which is very sad. There is no mention about the 3 free cylinders which was being promised time and again. If you remember that the government made promises after promises about 3 free cylinders. Till date, we have not seen any notification. I had already stated that price would be hiked, and then afterwards from 2 they will say 1 more is given free. Even then I said there will be riders, that everyone would not get free cylinders. Till today, nothing is mentioned, there's no reference about it. As far as women are concerned, there are a lot increasing assaults on women, and this has brought shame on our otherwise beautiful and peaceful state. The charismatic tourism minister would need to take positive steps to improve the quality of tourists and ensure safety of women. I will tell you my own personal view that I have seen, as a lawyer and as a public prosecutor, most of the cases, serious cases, were not done by Goans. They were people who were from outside Goa. If you look at this kind of touts who have entered here in Goa in the tourism sector and destroying the name of Goa in tourism, are these people who are coming here trying to make a fast buck at the cost of our people, and finally they're fleeing away. When there's a crime, you will see it's they who are the main perpetrators. Of course, there may be a small percentage of our people, but you go there, go incognito, don't have to go with a car, and just walk down that road, and you will realize what they're trying to call you for, what they're trying to sell you. It is all what we don't want here in Goa. And they are not our people. They are people who have come here on short-term, fast money measure. I think we need to change this kind of perception, get rid of such people. Also, there are many complaints about the police. And I have recordings where the police, the traffic police, though they do a good job otherwise, they are very, very particular to stop any vehicle which is a tourist vehicle or with a yellow number plate. I don't see why they have some anathema or they have some kind of a mental setting in their mind that they must stop them, catch something, and if you can't, last probably you will ask them, do you have pollution certificate? When we have traveled to other states, I will tell you my experience. When we were stopped, we had everything shown, and then I myself asked the police officer, why did you stop? He said, in Goa you stop our people, why should we not stop you? See, kind of thing which we get when we suffer. So it is a very bad image. People who have gone away from Goa have gone back with bad memories. We should stop that, and we should not allow these kind of things to prevail. And I think that the governor has forgotten to mention these things or has chosen not to mention.
About mining, we always hear the promise of resumption of mining. Only when election is coming, we are talking about mining being resumed. Last year, the government made a statement on the floor of the House of forming a mining corporation. 3 months later, around December, mining corporation was formed. We never heard anything about it after that. Mining has not been resumed, nor have we heard any steps being taken. People are stuck, trucks are rotting, trucks are rusting, and business is dead. People are in debts, and I think the government is not even looking at their plight. And every time, again, the next election, they said, we will start the mining. Nothing comes. And what about our roads? The governor has not mentioned anything of hot mixing and the washing out of the roads. The concreting of the roads, this is not, at least the washing has taken place, washing out has taken place now. The concreting of the roads was done previously, before the elections, and that could be in the governor's speech. The roads are cracking. The roads are being opened up for the purpose of repairing. They are closing sections right now in front of the military, I think it's 2 STC in Bamboli. They have closed the section of the highway and we are going by the side service lane. Why? Because that is in a bad state. How can this be allowed? I can understand 2-3 years later, within 6 months, these roads are in such bad state and people are suffering accidents, injuries, spinal injuries too. This is very bad. I think the government has to wake up, not only when things happen and an accident takes place, but immediately government should. We are also seeing increase in price of petrol and diesel, increase in price of commodities, but there's no increase in the money of DSS or Griya Hadar. I think the people are waiting for this because they feel that with every increase and the life becoming more expensive, there's no mention of matching increase which the governor has spoken to make this feasible for these poor people who want and who gain with this. I would have expected the governor's address to be truthful on issues plaguing Goa. Rather, in my view, it is a certificate to pat the government on its back despite glaring shortcomings. Thank you. Rajesh. स्पीकर सर, महामाहीम गव्हर्नराच्या अभिभाशणाचेर उलोवपाक हांव उबो रावल्लो आसा. राज्यपालांनी आपल्या भाशणान अनेक सरकारान सुरू केल्या, पण योग्य सगळ्यांक योजना ते लाभार्थ्यांक पर्यंत पावलेल्यो ना. सो आयज सरकारान DDSSY म्हणजे आरोग्या खातीर जे ट्रिटमेंट जो लोकां खातीर जो फ्री दिवपाचो केल्लो आसा, पण सरकारा कडेन म्हाजी विनंती आसा, सरकारान कॅन्सर पेशंटांक ती लागू करची, कारण तांकां ही कांयच लागू जायना आनी गरिबांचेर खूब अन्याय जाल्लो आसा. हेका लागून हांव सरकारा कडेन विनंती करतां की सरकारान कॅन्सर पेशंटाकय ती स्कीम लागू करची. स्पीकर सर, कोविड काळान भरपूर लोक मेले. एका कुटुंबाक 2-2 लाख 50-50 हजार अशें मेळटा, पण आजून पर्यंत खुबशे लोकांक मेळ्ळेले ना. ही स्कीम आजून पर्यंत पावल्ली ना. म्हाज्या मतदारसंघान भरपूर लोकांक आजून मेळपाचें आसा, पण तुमी मातशें तितून लक्ष घालचें स्पीकर सर, आनी हे ताबडतोब लोकां पर्यंत हे पावोवचें अशी म्हाजी तुमकां विनंती आहा. स्पीकर सर, आयज गोंय सरकारान सगळ्यांत चड रिवेन्यू मेळटा तो मायनिंगे वयल्यान मेळटा. हो वेवसाय बंद जाल्लो आसा. आत्तां आमचो कालूस बाबान सरान म्हाज्या मित्रान सांगलें आसा, मायनिंग कॉर्पोरेशन केला गव्हर्मेंटान, त्याच्या मार्फत खाण उद्योग वेवसाय सुरू करतो. पण त्याच बरोबर सरकारान मायनिंग डंप पॉलिसी सुरू करून ट्रक ओनरांक आनी जे काम करपी आहा तांकां हेजो फायदो दिवचो, तांकां खंय तरी भूक मारीची पाळी येवपाक जायना म्हणून सरकारान हेजी सारकी पूर्ण खात्री घेवन हेजेर काळजी घेवची अशें म्हणटा. स्पीकर सर, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करतां. स्पीकर सर, आयज जी फेरी तुमकां सांगूंक सोदतां, आयज जी फेरी आमचे फेरी म्हाज्या मतदारसंघान 4 आयलंड आसा. 4 आयलंड मिन्स म्हाजे 6 फेरयेचे पॉयंट आसा. पयलीं म्हणजे ओल्ड गोवा दिवार, दुसरे सापेर दिवार,
तिसरे दिवार वाशी, चौथे दिवार नारवा, पांचवे गवनाळी गुमारजो आमचे, तशेंच धावजी आखाडा. ह्या चारी फेरी हे जे 6 फेरी पॉयंटांचेर जे आसा, ह्या फेरी सच्या फेरयेचेर आमकां येयल्ल्या दिसा भुरग्यांक त्रास जाता, स्कुलाक वचपाक, कॉलेजीक वचपाक, सगळ्यांक. जे कोण बरो ना 2-2, 3-3 वरां सगळे एम्बुलन्स उरता, सगळे उरता, भुरग्याचें स्कूल चुकता, भयंकर त्रास जाता. हांव तुमचे कडेन मागता स्पीकर सर, तुमी हितून लक्ष घालचें. जे लोकांचे हाल जाता, जे 3-3 वरां उबे उरता, लोकांच्या स्कुलां चुकता, लोकांक शिक्षण सारकें घेवपाक मेळना, लोक आरोग्याची काळजी घेवंक पळयना, कोण हॉस्पिटलांत सारकें पावना, कामार सारकें पावना. आमी खूब रिक्वेस्ट करून पळयला. तुमी हेजेर सारकें ठोस निर्णय घेवन आमकां हेजी तुमी एक आश्वासन दिवचें. त्याच बरोबर रिवर नेविगेशनान ज्या खात्यान जे सेलर आनी मशिनिस्ट म्हणून अशे वेकन्सी येयल्ल्यो आसा, वेकन्सी काडपाच्यो तेंचो प्लॅनिंग हांव सांगता स्पीकर सर, मातशें तांकां काडूंक लाया. कारण खुबशे लोक तितून ताबडतोब तुमी भरती करा. कारण खुबशे बेकार आमच्या मतदारसंघांतले सगळे तेंच काम करपी जे फेरयेर येयल्ल्या दिसाक आमकां सांगता फेरयेचेर स्टाफ ना, हें ना, तें ना म्हणून. पण म्हाजें स्पीकर सर, म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा, हो ताबडतोब विशय ते सेलर म्हण, मॅकॅनिस्ट म्हण, हे ताबडतोब तेंची वेकन्सी घेवन तांकां कामार घेवचे आनी तेजे त्या कारणान लोकांची सेवा बरी जातली अशें म्हणून स्पीकर सर हांव तुमचे कडेन मागतां. त्याच बरोबर हांव आनी एक सरकारा कडेन सरकारान बेगोबेगीन आर्कायव्ज हे सगळे पुरातन डॉक्युमेंट जे सांबाळपाचे आनी सगळे अत्यंत म्हत्वाची कागदपत्रां जी डिजिटेशन करून तेंची ताबडतोब लँड गार्बिंग स्कॅम जे जाता तेका आळो घालपाचो अशें म्हाजी तुमचे कडेन एक अपेक्षा आहा स्पीकर सर. त्याच बरोबर जे आतां आमी फेरीचे पॉयंट जे उलयल्ले आसा ते तुमी लक्षांत घेवन हे सरकारान आमकां जाता तितले बेगीन दिवचे. तुमकां स्पीकर सर सांगता आनी एक आमचे मेन म्हणजे कदंबा प्लेटो. जे कदंबा प्लेटोन एक व्हडली टँक बांदल्या, शो पीस, जस्ट लायक शो पीस. म्हणजे तुमी जाणा आसतले शो पीस म्हणजे स्पीकर कशें. आमी गव्हर्नरा कडेन सुद्दां सांगले स्पीकर सर, लोकांक 24 वरांनी उदक मेळटा, तें बी कितलें मेळटा, टँक येदी आसा जाल्यार इतलेंच उदक मेळटा. असो सद्याचो प्रश्न, लोकांक उदक मेळना. आमी खूब ट्राय केली सरकारा कडेन, गव्हर्नराक आमी बरोवन दिलें, गव्हर्नरान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. स्पीकर सर, तुमी हितून भर घाला, आमी थकले वचोन. तुमी हितून भर घाला, कारण लोकांक उदकाची, लायटीची मेन सोय आसा, लोकांक उदक ना. कांयच उदकाचो म्हणजे इतलो प्रॉब्लेम जाता. फ्लडिंगाच्या टायमार तुमी आनी एक स्पीकर सर, जे फ्लडिंग जाता, पावसाक धरणां भरली की तुमी रोखडे उदक सोडटले. तेन्ना उदक जेन्ना सोडपाचें, जेन्ना धो धो करून पावस झडटा तेन्ना सोडपाचें ना, कारण ते फ्लडांनी लोकांची घरां मोडटा, बांद तुटता, आमकां भरपूर त्रास जाता. थोडें उदक तुमी एक 2-3 दीस पयलीं सोडपाक कॉमेस करा. ते एवरी इयर सोडटा तुमी, पूण 2-3 दीस पयलीं सुरू करा, जेणे करून तो बरोबर सारको फास्ट फ्लड येवन लोकांक त्रास जाता तसो न्हू, की सारको सुरळीत जावनी आनी आमच्या मतदारसंघाचेर त्रास जायना पळय तशें तुमी करा. कारण म्हाजो आख्खो मतदारसंघ 50% लोक म्हाजे हितून रावता, जे आयलँडान रावता, तांकां खंयच्यान तरी वाचोवपाचें काम आमी करूंक जाय. आनी ही तुमची जबाबदारी आसा स्पीकर सर, तुमी आमकां मदत करा. कारण 50% लोक जे आमचे आसा ते आयलँडान रावता, हे तेंचेर अन्याय जावन लास्ट टायम भरपूर अन्याय जाल्लो आहा. ह्या फावटी आमी सारको भरपूर प्रिकॉशन घेतलेले आसा की आमी पळयत आसा की केन्ना फ्लड येतलो. एवरी टायम हांव अर्दे वरान हांव हें करीत आसता, विचारपूस करीत आसता की खंय कितें जालां, खंय उदक ब्लॉक जालां, हांव म्हाजी टीम धाडीत आसता. त्याच भशेन एक रिक्वेस्ट आहा, सरकारान धड करून तें उदक सोडचें न्हू, एक सुशेगाद उदक सोडचें 2-3 दीस थोडे करून, जेणे करून लोकांक त्रास जावचे ना. त्याच बरोबर आनीक आमचे ओल्ड गोवा तुमी जाणा हेरिटेज सायड, दिसाक स्पीकर सर दिसाक कितले हजारांनी लोक येता. देवळां आसा, चर्ची आहा, तळे आहा, सगळे पळोवपाक येता, सगळे कडेन भोंवता, आयलँडान येता, सगळे भोंवता. स्पीकर सर, थंय म्हाजो जो गार्बेज प्लांट आहा हो एक लोकवस्तीन आसा. हेजेर खरोखरच एक विचार करपाची गरज आहा.
ज्या जाग्यार हांव पयर फाटल्या दिसांनी गेलो, सगळी टीम घेवन गेलो, ज्या जाग्यार गार्बेज प्लांट येता स्पीकर सर, तो गार्बेज प्लांट अत्यंत सारको घातकी गार्बेज प्लांट येता. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सर सांगूंक सोदतां, तो लोकवस्तीन नाका, त्या जाग्यार जस्ट 1 मीटर सुद्दां न्हय, हो कंपाऊंड टू हो कंपाऊंड, ह्या कंपाऊंडाचेर जवळ जवळ 2000 फ्लॅटां आसा. थंय मठां आसा, स्कुलां आसा, हॉस्पिटलां आसा, लोक रेसिडेन्शियल एरिया आसा थंय, आनी तळें आसा. हेणी करून आमकां भरपूर त्रास जातलो. हेजेर मातशें तुमी एक सरकाराचें लक्ष मातशें घालपाक, तो गार्बेज प्लांट लोकवस्ती ना थंयसर तुमी शिफ्ट करपाचो, इतलें हांव तुमचे कडेन मागता स्पीकर सर. आनी म्हाका जे उलोवपाक गव्हर्नराचे हेजेर मेळ्ळ्या बद्दल हांव थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. Honorable MLA Jennifer. Speaker sir, I rise to speak on the Governor's address and also would like to take this opportunity to commend my government for taking various initiatives for the betterment of the state of Goa. One of the most commendable initiatives taken by the government is the initiation of the Swayampurna Goa. It was an extension of the vision of our Prime Minister for Atmanirbhar Bharat. It was done to bridge the gap between the government and the public, and this program benefited about 24,235 beneficiaries, and hence our state today has become a role model for the rest of the country. And also the objective of the mission was to bring services to the doorstep of the common man. Previous governments have spoken a lot about women empowerment, but have not able to deliver much. My government, under the Pradhan Mantri formulation of the Micro Food Processing Enterprise Scheme, and an amount of 76.11 lakhs as seed capital and bank linkage under one district and one product, passed on a benefit of 17 lakhs to 250 SHG members who are involved in the micro food processing industries. To help women further, my government has continued the Ladli Lakshmi scheme by dispersing an amount of rupees 50 crores to 5,000 beneficiaries for the year 21-22. Apart from these, there are also various other schemes which provide financial benefit to women who are unable to do so. My government has also completed various infrastructure works in different parts of Goa, like construction of bridges, reconstruction of bridges, pathways, building highways, resurfacing, widening, and upgradation of roads, keeping in mind the promise of a developed Goa. To boost agriculture, the Tilari irrigation project is being personally monitored by the PMO's office, and upon completion, an area of 14,521 hectares will be bought under irrigation, benefiting farmers in Pennem, Bardes, and Bicholim Taluka, and is expected to boost agriculture production in the state and create employment in farming sector. Also to enhance agriculture and support the farmers and to raise their standard of living, the government is supporting farmers by providing subsidies, incentives, and minimum support price to make Goa self-sufficient. The government has distributed an amount of 3.91 crores in form of subsidies benefiting 14,763 farmers during the year 2021-22. The construction of the Mopa Airport, which is expected to be completed this year, will provide jobs to locals. So keeping that in mind, the Aviation Skill Development Center has been set up and which will provide training to an unemployed youth who in turn will get jobs at the airport. Also keeping in mind global warming and climate change, the government has promoted non-conventional energy to build Goa as Green Goa, for which the Goa solar policy is formulated. The Civil Supplies and Consumer Affairs Department has done a commendable job in implementing the Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana scheme in the state during the COVID pandemic, where the eligible beneficiaries were provided 5 kgs of free food grain. Keeping in par with the changes that are taking place in the field of education and techniques of teaching, over 1,000 teachers were given training online and offline mode on creation of the digital infrastructure for school education by SCERT.
The government has also introduced robotics and codings in school with an idea to increase creativity in the children and designing skill in students. Around 485 teachers were trained for the same. During the Tokte cyclone, fishing activities were affected in the state. The unfavorable weather left many fishermen stranded, out of which 26 fishermen have been compensated to the tune of 75.25 lakhs, whose vessels were damaged by the natural calamity at sea. I would like to congratulate and thank our Honorable Chief Minister for his sensitive approach towards the people of Goa and the state. Also like to extend the thanks to Honorable Prime Minister for his keen interest in the development of the state. Thank you, sir. माननीय आमदार विरेश. I raise to oppose the Governor's address and support the amendment in list number 3. Speaker sir, पयलू म्हणजे गोंयान गोंयकार कोण अजून पर्यंत डिफायन जाल्ले ना. कोण पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन हो अजून पर्यंत डिफायन जाल्ले ना. कोणूय येता आनी कोणूय वयता तो आपूण गोंयकार म्हणटा. लेट CM मनोहर पर्रेकर 2012 एक स्टेटमेंट केल्लो की मायग्रेशन जे आसा ते वाडत आसा आनी ह्या मायग्रेशनाक लागून 2022 पर्यंत ते आउट नंबर करतले गोंयकारांक म्हणून. अजून पर्यंत सरकाराचेर ह्या बाबतीन कांयच स्टेप्स घेतलेले ना, तेजेर कांयच एनालायज केल्ले ना, सर्वेज केल्ले ना आनी हेजेर कोण कांय उलयय ना. फुडले सुवातेर जेन्ना आमी पळयता कोविड काळान जें काम सरकारान करपाक जाय आसलें त्या लेवलाचेर केल्लें ना. आयज सरकार म्हणटा की कोविडाच्या टायमार आमी खुबशे प्रिकॉशन्स घेतले, खुबशे हॉस्पिटलांनी सर्विसीस प्रोवायड केले, पण जेन्ना आमी पळयताले तेन्ना जे ऑक्सिजनाक लागून लोक मेले, गोंयकार जितले मेले, जावं व्हेंटिलेशन शॉर्टेज, ह्या सरकाराची खंय ना खंय सारके वेवस्था नासली कारणान लागून हे मेले अशें हांव म्हणटा. तशेंच जो GMCचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आतां तुमी पळयता आसतले, हांवेंनूय विजीट केल्ली GMCन, जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो मेंटेनन्स वर्क आसा तो त्या लेवलचो ना. आख्खे गोंयची जनता, आख्खे गोंयचे लोक GMCन येता ट्रिटमेंटाक खातीर आनी एक वन ऑफ द बेस्ट म्हणूंक शकता, वन ऑफ द बेस्ट ट्रिटमेंट सेंटर जावपाक शकता त्या पद्दतीन जावंक जाय, बट ते खंय ना खंय जायना. तशेंच सुपर स्पेशलिटी जे हॉस्पिटल जे बांदला पण अजून पर्यंत तितून जे इक्विपमेंट्स येवपाक जाय आसले, जावं कॅन्सर स्पेशलिटी ट्रिटमेंट सेंटर जावं आनी खंयचे इक्विपमेंट्स आसा ते येवपाक जाय आसले, ते अजून पर्यंत जे GMCन येवपाक जाय ते अजून पर्यंत येयल्ले ना. हें खंय ना खंय सरकारान जाता तितल्या बेगान अवेल करून दिवचें, जे करून आयज आमचे कॅन्सर ट्रिटमेंट, स्पेशली कॅन्सर ट्रिटमेंटाक लागून कितलेशे आयज लोक भायर वयता, गोंयकार भायर वयता, तांकां खंय ना खंय गोंयानूच ट्रिटमेंट करूंक मेळटलो आनी बरे पैकी करूंक मेळटलो. तशेंच स्वयंपूर्ण गोंय ही आतां स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून एक योजना काडली सरकारान आनी हेजो खुबसो पब्लिसिटी केली. गोंयभरान खुबशी पब्लिसिटी जाली, पण ती पब्लिसिटी फक्त पब्लिसिटीक लागून उरली, तेज्या वयर कांय जाल्लें ना. आयज कितलेशे आमचे रुरल विलेजीस आसा थंय ही स्किम्स पावल्ल्यो ना, कितल्योश्यो स्किमी पावपाक जाय आसल्यो त्यो पावंक ना. हितून आमी पळयता तेन्ना 24,335 इतलेच बेनिफिशरी प्रोग्राम्स जाल्ले आसा आनी हे सामके कमी आसा. गोंयान समज 11 लाख जावं तेज्याकून वयर पॉप्युलेशन आसा, तितून सामके कमी आसा, 24,000ूच बेनिफिशरीज जाल्ले आसा. आनी आमचे गांवांनी कितलेशे अनएम्प्लॉयड यूथ आसा, अनएम्प्लॉयड वुमन्स आसा, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स कंडक्ट जावपाक जाल्ले, हे जाल्ले ना. हे खंय ना खंय सरकाराची जी स्टेटमेंट्स आसता, जावं बूक प्रिंटींग करता, बूक प्रोवायड करता, स्किमी दाखयता, त्यो स्किमी पावत ना. तशेंच गोंयान सद्याक ड्रग्स जी आसा ते वाडत आसा आनी सरकाराचो तेजेर नियंत्रणूच ना. दिसान दीस ड्रग्साचे जे न्यूज येता, बीच लायनीक धर, आतां स्कुलांनी पावल्ले आसा, कॉलेजींनी पावल्ले आसा, हेजेर सरकारांनी जाता तितले बेगीन स्टेप्स घेवचे आनी एप्रोप्रिएट स्टेप्स घेवपाक जाय. आनी आमचे जे भुरगे आयज ड्रग्सान भुरगे जावं जे बीच लायनार वचून जे ड्रग्स सेल करता ते खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय. तशेंच जेन्ना आमी पळयता आमचे होमगार्ड्स, आयज होमगार्ड हे सामके इम्पॉर्टंट आसा आनी खूब बरें काम करता, एप्रिशिएट करता तांकां,
पण आयज तांकां जी फॅसिलिटीज मेळोवपाक जाय आयज ती फॅसिलिटीज मेळना. तांकां खुबशे पेमेंट जो आसा तो टायम टू टायम मेळना, फॅसिलिटीज टायम टू टायम मेळना आनी दुर्दर्शा करून दवरली आसा तेंची. तशेंच गोंयचो एक म्हत्वाचो विशय तो म्हणजे एग्रीकल्चर, जो खाजन शेती. आतां म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळ्यांकून चड खाजन शेती आसा, पण हेजेर सामको सरकारान दुर्लक्ष केल्लो आसा. सरकारान खरें म्हटल्यार पळोवपाक जाय आसलें, खुबशीं भाशणां दिता, सबसिडीज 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 म्हणटा, बट सबसिडीज खंय? कोणाक सबसिडीज? जेन्ना आमची शेतांच सारकी ना, आमची शेतान समज आमकां रोवपाकूच मेळना, शेतां सगळीं उद्वस्त जाल्लीं आसा, नाल्यार कोणाक सबसिडी? हें एक इकॉलॉजिकली सोशो इकॉलॉजिकल आमचो सेगमेंट आसा आनी हेजेर आमी रेवन्यू जनरेट करूं शकता. गोंय सरकाराक कितलोसो रेवन्यू जनरेट जातलो, पण हेजेर आतां दुर्लक्ष केल्लें आसा. म्हाका खबर ना कित्याक लागून दुर्लक्ष केल्लें आसा आनी अशेंच करून आमची जी शेतां आसा ती पुरोवन उडयता. मागीर तेजेर कन्स्ट्रक्शन जाता, खुबश्यो अश्यो पद्दती आसा तितून आयज आमची शेतां वाट लावन उडयल्ली आसा. हांव मागता सरकारा कडेन, स्पिकर सरा कडेन, की तुमी लक्ष घालचें हे खाजन शेती कडेन आनी एक बऱ्यांतली बरी पॅकेज जावं बऱ्यांतलो बरो प्लॅन हाडचो, जे करून आमचे गोंयकार जे शेतकार आसा तांकां खंय ना खंय न्याय मेळटलो आनी शेतां रोवपाक पावतले. तशेंच आमचे जी कॅज्यू प्रायस आसा, आतां काजींचो जो प्रायस आसा आमच्या क्षेत्रांत पासून खुबशे काजीकार आसा आनी ह्या काजूचो प्रायस आसा तो खूब कमी आसा. 125 रुपीज फक्त दिता पर केजी. हो खुबसो कमी आसा. हो खंय ना खंय प्रायस वाडोवपाक जाय. ह्या हितून आयज तुमी पळयता आसता म्हारगाय कितली वाडल्या, आयज कामेरे घालची पडटा, आयज खुबशीं कामां आसा, ती कामांनी हो प्रायस खंय ना खंय आमच्या शेतकारांक परवडना. तशेंच जे आमचे मिल्क आमी प्रोवायड करता, जो गोवा डेरी जो आमचो मिल्क प्रोवायड करता, तितून फक्त 3.5 लाख लिटर पर डे वोत आमचो जाता आनी तेजो खरें म्हटल्यार खुबसो मायज येवपाक जाय आसलें उत्पादन जे गोंयाक रिक्वायरमेंट आसा. हें खरें म्हटल्यार वाडपाचें सावून आयज कमी जायत आसा आनी गोवा डेरीन आतां सद्याक 2 जे प्रॉडक्ट आसा ते ऑलरेडी बंद केल्ले आसा. हेजेरूय सरकारान लक्ष दिवपाक जाय. तशेंच आमी पळयता आसतना आमचे जे फॉरेस्ट आसा, आमी हे फॉरेस्ट सेव करपाचें सांगून आयज खंय ना खंय हाती भायर वचत आसा. आनी जेन्ना आमी म्हणटा 67% फॉरेस्ट लँड आसा म्हणून आमचो जागो 67% आसा, आजून पर्यंत तेजी रिसर्वे केल्लीच ना. एवरी टायम आमी म्हणटा 67% आमचो फॉरेस्ट लँड आसा म्हणून, बट हो खरें म्हटल्यार ऑन ग्रावंड नात. कन्स्ट्रक्शनां जायत आसा, इनलिगल एक्टिविटीज जायत आसा, आमची जी हिल्स आसा ते कट जायत आसा आनी न्यू प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट येयत आसा. सो हो फॉरेस्ट ऑर्चर्ड लँड फॉरेस्ट हे खंय आसा? 67% फक्त पेपराचेर आसा, हेजे वयर कांयच ना. तशेंच आमचे जे ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा, आयज आमचे ट्रायबल आसा तांकां खुबसो फंड येता. तो आयज फंड युटिलायज टायम टू टायम तो युटिलायजेशन जावपाक जाय. हो टायम टू टायम युटिलायजेशन जायना. आयज कितलोसो फंड डिले जाता, जंय करून आयज ट्रायबल विलेजीस आमच्याय मतदारसंघात कितल्योशो ट्रायबल विलेजीस आसा. ह्या ट्रायबल विलेजीसान जो फंड टायम टू टायम मेळोवपाक जाय, जो प्रोजेक्ट जे ट्रायबलाक लागून आसा ते मेळोवपाक जाय, ते मेळना. तशेंच एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, जे ट्रायबलाक लागून एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आमी स्टार्ट केलां म्हणटा ते ट्रायबल जनरेशन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आयजून पर्यंत ना. तशेंच गोंयच्या सामान्य गोंयकारांचो जेन्ना म्हणटा अनएम्प्लॉयमेंट रेशो वाडत आसा, दिसान दीस अनएम्प्लॉयमेंट रेशो वाडत आसा, हेजो आजून पर्यंत सारको एनालायज केल्लो ना. गेले ते फावट 2022 जेन्ना BJP सरकार आसलो तेन्नाच तेंच्यांनी सांगलेलें की अनएम्प्लॉयमेंटाक लागून खंय ना खंय भत्तो दितलो म्हणून, 5,000चो भत्तो दितलो म्हणून. आयज तो खंयच दिसना, खंयच्याच स्किमीन दिसना 5,000चो भत्तो. हो आमी सांगून आसलो, हो BJP सरकारानूच सांगलेलो आनी हो खरो म्हटल्यार दिवपाक जाय आसलो. जेन्ना सरकार भुरग्यांक कामाक लावंक शकना, आयज आमचे आवय बापूय, आमच्या भुरग्यांचे आवय बापूय दीस रात एकठांय करता आनी फुडें सरता तांकां भुरग्यांक शिकोवपाक आनी वयर काडपाक. आयज कोणूय आसूं, तो शेतकार आसूं, तो नुस्तेकार आसूं, तो पाडेली आसूं, तो आमचो प्रायवेट कामाक आसूं, कोणूय आसूं, आपणाचें पोट मारून आयज भुरग्यांक शिकयता. ताका 5,000, 10,000, 15,000 कितलेय पगार आसूं, मात भुरग्यांक शिकवण ही करता. आनी आयज खंय ना खंय आमचे भुरगे डिप्रायव्ड दिसता, भुरग्यांक कामां मेळना, गोंयकारांक कामां मेळना आनी आयज खंय ना खंय भुरगे डिप्रेस जाल्ले आसा, आयज सुसायड करपाक लागलेले आसा. सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. आयज आमच्या भुरग्यांक कामां मेळपाक जाय. तशेंच स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे इंट्रोड्यूस केल्लें, गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन 2019
ते अजून पर्यंत दिसत ना. एवरी टायम अमेंडमेंट्स हाडटा, फुडें व्हरता. गेले ते फावट अमेंडमेंट हाडली इलेक्शनाच्या टायमार 2019 अमेंडमेंट हाडले आनी सॉरी 2021 इलेक्शनाच्या पयलू अमेंडमेंट हाडले आनी ते आतां फुडें येला. आतां परत आनी एक अमेंडमेंट हाडला आनी आनीक फुडें येला. सो जे पोस्ट काडटा, जो बीजेपी सरकारानूच स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हाडलेलें तेंच आयज फुडें कित्याक धुकलिता. आयज आमचे भुरग्यांक डिप्रायव केल्ले आसा. आयज भुरग्यांक कामां मेळना. आयज तुमी पळयता आसतना लायनी लागता. एवरी टायम आमकां पळोवचें पडटा कला अकाडेमीचे भायर, खंयचे फार्मास्युटिकल कॉलेज भायर, खंयूय जे पोस्ट येता आमच्या भुरग्यांची लायनी लागता आनी भुरगे कामां धंदे सोडून थंय येता. त्या फॉर्मांची किंमत 50 रुपया, 100 रुपया, 500 रुपया, 1000 रुपया, 1500 रुपया. जेन्ना एक सिंपल फॉर्म 2 रुपयान मेळपाक जाय ते फॉर्म आयज 500 रुपया, 1000 रुपया, 1500 रुपया. कसल्या कारणाक लागून हे खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. जेन्ना डिजिटल इंडिया म्हणटा आमी तेन्ना ते डिजिटल पद्दतीनूच फुडें व्हरपाक जाय आनी ते डिजिटल पद्दतीनूच घालपाक जाय. ऑनलायन आतां इतले सगळे येयला, ते ऑनलायन कित्याक ना हेजेर सरकारान पळोवचें मुद्दम. तशेंच आमचे वुमन्स एम्पावरमेंट, जेन्ना आमी म्हणटा वुमन्स एम्पावरमेंट, खुबश्यो स्किमी आसा, सोशल वेलफेराच्यो खुबश्यो स्किमी आसा. मात आयज तो वुमन्स एम्पावरमेंट त्या लेवलाचेर जो पावपाक जाय, जसो रुलींग एमएलएनूच म्हटलेलें की खुबश्यो स्किमी आसा त्यो पावोंक जाय आसल्यो, रुरल विलेजीसून पावपाक जाय आसल्यो, ते आजून पर्यंत पावल्यो दिसना आनी ह्यो निग्लेक्टफूल जाल्ल्यो आसा. आयज फक्त बायलांक खंय ना खंय मिटिंगेक आपोवप जावं आनी कितें करप हेंच चालू आसा. हें खरें म्हटल्यार चेंज जावपाक जाय. रुरल एम्पावरमेंट गांवांनी ज्यो स्किमी आसा त्यो टायम टू टायम पावपाक जाय आनी त्यो स्किमी अशें प्रोवायड करपाक जाय. आयज IPB अंडर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट दिता, मात आयज बारीक बारीक ज्यो स्किमी आसा, ज्यो आमचे सामान्य गोंयकारांक लागता त्यो पावपाच्यो सांडून त्यो डिलिव्हरी जायना आनी कितलेशे जाणांक आजून पर्यंत ह्यो स्किमी पावूंक ना, जावं सेल्फ हेल्प ग्रूप आयज कितल्याच कडेन पावूंक ना. तशेंच आमी पळयता आसतना एड्युकेशन सेक्टर, आयज तुमी पळयता इतलीं वर्सां जालीं, 60 वर्सां जालीं, कितल्योश्यो प्राथमीक शाळा आसल्यो, कितलींशीं स्कुलां आसा आनी भुरगे आमचे शिकपाक सोदता. आयज कितल्योश्योच प्राथमीक शाळा बंद जाल्ल्यो आसा. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच म्हाका सांगूंक दिसता 6 प्राथमीक शाळा बंद जाल्या. हें खंय ना खंय एड्युकेशनचे डिपार्टमेंट, आमी म्हणटा एड्युकेशन डिपार्टमेंट आयज खंय ना खंय प्रॉस्पर करता. जावं प्रॉस्पर करता नाल्यार आयज हें खंय फाटीं उरता. ह्यो शाळा प्राथमीक शाळा कश्यो बंद पडटा. ह्यो खंय ना खंय आमी परत दुरुस्ती करून परत फुडें व्हरपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक आयज पेड शिक्षण दिवचें ताणें आमच्या गव्हर्मेंटाचें फ्री एड्युकेशन सिस्टम दिवपाक जाय. तेन्नाच खंय ना खंय आमचे गोंयकार खंय ना खंय प्रॉस्पर जातले. आयज भुरग्यांक ट्रॅव्हलिंग फॅसिलिटीज ना. आयज आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका कितलेशे फोन येता, भुरग्यांक ट्रॅव्हलिंग फॅसिलिटीज सारक्यो ना, बसी मेळना सारक्यो, ह्यो बसी सारक्यो प्रोवायड करपाक जाय. तेन्नाच खंय ना खंय आमचे भुरगे उत्साहान आनी आनीक जोशान बरे टॅलंटेड भुरगे जातले आनी फुडें बऱ्या पैकी नाम जोडूंक पावतले. तशेंच आमी पळयता आसतले आयज कन्क्लूड कर विरेश भाव. आनीक म्हाका 2 मिनटां दी. आतां आमी पळयता आसतले आमचे रस्ते, आतां कितलेशे फोटोज येता, व्हिडियोज येता, रस्ते दुरुस्ती जाता परत खड्डे पडटा, दुरुस्ती जाता परत खड्डे पडटा. सो हो जो पयसो आसा, हो पयसो कॉमन जनतेचो आसा, कॉमन लोकांचो आसा. हो पयसो सारको यूज करपाक जाय आनी जे इंजिनियर्स आसा तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार सारकें पळोवपाक जाय की केन्ना रस्ते घालपाचे. पावसाच्या टायमार बेश्टेच रस्ते घातले म्हणून ते पयसो आमचोच गेलो, तो वेस्ट ऑफ मनी जाता. सो हे वेस्टेज करची न्हू. तशेंच उदकाचें आतां वॉटर शॉर्टेज, आख्खे गोंयभरान वॉटर शॉर्टेज आसा. तशीच आमच्याय मतदारसंघान वॉटर शॉर्टेज आसा. आतां आमकां सद्याक आमचे जे मतदारसंघान फक्त 8 MLD उदकाची हें येता, सोय येता आनी आमचे कितलेशे गांव उदक मेळना. संकल्प बाब सांगतालो तांकां 1 वर उदक मेळटा, आमकां अर्द वर पासून उदक मेळना. दीस इज व्हेरी निग्लेक्टेड. आनी जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा की आमकां 5 वरां बीन उदक येता, 24 वरां पयलू म्हणटाले उदक दितले, 12 वरां दितले म्हणटा. सो हे आश्वासन दिवची न्हू. जेन्ना आमकां समज उदक सारकें टायम टू टायम प्रोवायड करता, बेजीक नेसिटी आसा आनी अर्द वरां समज उदक येयलें नाल्यार उदक कशें पावतलें. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. आतां आमकां समज उदक ना नाल्यार जगपाक शकना. आयज लोकांक खंय ना खंय वयचें पडटा, टँकर प्रोवायड करचो पडटा, बांयो सोदच्यो पडटा आनी खंय वयचें पडटा. सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. तशेंच आमची इलेक्ट्रिसिटी बील हें कंटिन्युअसली वाडत आसा आनी हेका खंय ना खंय स्टॉप आसपाक जाय, स्टॉप बटन जावपाक जाय. तशेंच वॉटर सप्लाय बील तेंवूय वाडत आसा. आयज म्हणटाले आमी 6,000 लिटर उदक मेळटलें म्हणून, तेज्या वयर कोण पावलें ना, सगळें उदक वाडत आसा आनी रेटी वाडत आसा. हेका खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय, कमी जावपाक जाय. जे करून आयज जी म्हारगाय वाडल्या, ती म्हारगायेचो जो बारीक लोकांक जो त्रास जाता तो खंय ना खंय स्टॉप जातलो.
आतां थ्री लिनियर प्रोजेक्ट आयज तुमी पळयता आसतले सरकार थ्री लिनियर प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता कित्याक लागून म्हाका खबर ना हो खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय आयज म्हाज्याय मतदारसंघांच्यान रेल्वेज वयतल्यो कोळसो वयतलो 5 किलोमिटर 6 किलोमिटर जो आयज कॅन्सर जाता जो आनी कसो डिजीजीस जाता हे खंय ना खंय थांबपाक जाय आयज हो प्रोजेक्ट कित्याक लागून जाय जेन्ना एका ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टांनी सांगलेलें आसा जावं आनीक दुसरी स्टेट पासून ताका स्टॉप करता नाका म्हणटा तेन्ना आमची स्टेट हेका कित्याक सपोर्ट करता हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय जशें बाकीच्याय आमदारान सांगलें की हे थ्री लिनियर प्रोजेक्ट जो आसा हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आयज कोळसो हाडपाक सोदता इतले लेवलाचो कोळसो गोंयाक कित्याक जाय हो ट्रान्सपोर्ट जावन दुसऱ्या स्टेटीन वयतलो हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी हेजी दखल सरकारांनी घेवपाक जाय की गोंयचें हित कितें जेन्ना पर्यंत आमी गोंयचें हित घेयना तेन्ना पर्यंत आमी फुडें वचपाक शकची ना तशेंच आतां टॅक्सीकारांच्या बाबतींत सांगूंक सोदता आतां ओला उबर हाडपाक सोदता सरकार कित्याक हाडूंक सोदता म्हाका खबर ना बट ह्या हितून आमचे जे सामान्य टॅक्सीकार आसा गोंयकार टॅक्सीकार आसा तेंचे खंय ना खंय पोटाचेर येतले फाल्यां खुबशे त्रास जातले आयज भुरग्यांक तांकां सारकें शिक्षण दिवपाक मेळना खावपाक जेवपाक मेळना ही परिस्थिती विकट करून दिवची न्हू सरकारान आनी सरकारान सगल्यांचें हित राखचें हेच मागणी करता आनी म्हाजें भाशण सोंपयता थँक्यू माननीय आमदार क्रूज सिल्वा. Speaker, sir, I wish to oppose the motion of thanks to the address of the governor. Speaker, sir, आज आमचा गव्हर्मेंट 100 days सेलिब्रेट करता 8 वर्सां सेलिब्रेट करपाक जाय 3 म्हयन्यांनी सेलिब्रेट कर पूण आमचो लोक हॅपी आहा आमचो लोक सेलिब्रेट करता तेंय पळोवपाक जाय लोकांक कोवीड टायमार कितें फेस केलां तें आमी जाणा लोकांक हांव जाणा जेन्ना फर्स्ट वेव जाल्ली MPT हॉस्पिटल कोवीड हॉस्पिटलां ब्रेकफास्ट तांकां 10 येतालो लंच 3 येताली लंच येताली ती तांकां एक प्लास्टीक पोत्यांक येताली फकत दाळ आनी रायस असली तेमी फेस केला तेच भाशेन आयज गोवोरमेंटाक लागून गोवोरमेंटा फेल्युअराक लागून ऑक्सिजन सप्लाय जाय तो आमचे मरण गेले आनी आयज आमी म्हणटात आमी तांकां 2 लाख दिता 2 लाख दिल्या जाल्यार 2 लाख तांकां पावले आयज म्हज्या घरांक मरोंक ना पूण म्हज्या शेजऱ्याक मेल्या म्हजे फ्रेंडाचे माय पाय मेल्यात आयज तें दूख जालां आयज गव्हर्नरान ऑन बिहाफ ऑफ गव्हर्मेंट आयज अप्लायज करपाक जाय आसलें पूण तें आजून केलें ना आनी एक्सेप्ट करपाक जाय आमी फेल जालात म्हणून लोकांक हे फेसिलिटीज दिवपाक तेजे भाशेन कोवीड टायमार आमचे भुरग्यांक ऑनलायन स्कॉलां जालीं पूण भुरग्यां लागीं मोबायल आसूना मायन पायन कितें आहा तें विकून पासून तांकां मोबायल दिले आयज त्या टायमार पासून आमचो गोवोरमेंटान तांकां हेल्प करूंक ना आयज ज्यो जायत्यो स्किमो येतात म्हणटात पूण हें पयलीं आमकां पळोवपाक जाय आसलें आयज हे सायडीन हेल्थाचे सायडीन कोवीड आमी रिस्पॉन्सिबल आसात की डेथ जालां ती मेन कॉज जाल्लो ते ऑक्सिजनाक सप्लाय तांकां मेळोंक ना म्हणून तेज भाशेन सर आयज जे आमची IDC आसतात आमची मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेट आहा थिंगा जायते स्क्रॅप यार्ड्स आहा इलिगल स्क्रॅप यार्ड्स आहा थिंगा ऑफिसर्स आहा थिंगा पळोवपाक पूण थिंगा कोण तांकां वेल्यू करना तांची ऑर्डर कोण घेना थिंगा हेल्थ सेंटर आहा कुत्तोरी हेल्थ सेंटर तांकां इलिगल स्क्रॅप यार्ड्सांत काडपाक तांकां ऑर्डर दिल्ली आसा तांकांय ते मान दिनात आयज थिंगा हांवूय गेला थिंगा हांवें 2-3 फावट इन्स्पेक्शन केलां तांकां वॉर्निंगां दिल्यात स्क्रॅप यार्ड्स घातलात तांचे शेडींग न्हू तांचे स्क्रॅप यार्ड आसता भायर सरावंडींग एरिया आसता ती पासून ते ऑक्युपाय रस्त्यार पासून येतात आनी हिंगाचो सगळो डर्ट येवन ते शेतांनी वयता आयज पावसांत तेजे भाशेन थिंगा दुयेंसां जातात मॉस्किटोज जावन हेजेर मातशें लक्ष दिवपाक जाय आमी कित्याक ही स्क्रॅप यार्ड थिंगा वाडवता आसात कित्याक आमकां हें प्लास्टीक खावपाक पडटा तेजे भाशेन गोवोरमेंटाचें आतां सायटान सांगलां आमकां कोल यार्ड येवपाक आतां डबल ट्रॅकिंग चलता सगळे ओपोज करतात सो हे प्लास्टीक कोल आमकां खावपाक दिनाका तेजे भाशेन आमची रिवर साल आसा ती NIO रिपोर्टाचेर तेमी सांगलां की ही मोस्ट पोल्युटेड म्हणून NGTनी ऑर्डर घातली साफ करपाक जाय म्हणून पूण साफ कोत्ता जाल्यार कितकोन करपाक जाय आसलें ती साफ कोत्ता जाल्यार पयलीं सद्दां मारगांव थिंगा सिवेज ट्रिटमेंट आहा तें बंद जावपाक हितून अनट्रिटेड वेस्ट घालता तें बंद जावप पूण गोवोरमेंटान कितें केलां गोवोरमेंटान थिंगा डिसिल्ड करपाक लागला डिसिल्ड करून आतां 2 फेज जाल्यो
2 फेज जाल्यात ह्यो डिसील काळना ते खंय उडयलां, काळना ते सायडीनूय उडयलां. आतां हे पावसाक पोत्ते येयले. ऑलमोस्ट एक फेजीक तेजा 8 crores टेंडर आहलो, सेकंड फेजीक तेजो 12 crores आहलो. पूण थिंगा हे 20 crores काम कांयच दिसली पडना. पोत्ते हे सिल्ट आहलें पोत्ते न्हय दिलां. एक क्युबिक पासून तेमी हे कॉन्ट्रॅक्ट केला, तेमी 1 क्युबिक पासून ते व्हरून दोयऱ्यांक उडयलें ना. सगळें थिंगाच मेवता, थिंगा कितें सिल्ट काडना ते सायडीनूच आहा. सो हें लक्ष दिवपाक जाय. जेन्ना आमी इतले पयशे मोडटात ते काम जाता वा जायना ते, हे पयशे सगळे वेस्ट जातात पूण काम जायना. तेच भाशेन सर आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा, आख्खी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी, तितूनय आमचो पार्ट बेनावली थिंगा येता. तेज भाशेन ओदांक आमकां बाळ्ळी वचपाक पडटा. एक हेल्थ सेंटराक आतां थिंगा प्रोविजन आसा, न्यू हेल्थ सेंटर घालता जाल्यार 30,000 पॉप्युलेशन आसपाक जाय. सो हिंगा कितें चेंज जावपाक जाय. म्हाका दिसता एक हेल्थ सेंटर, प्रायमरी हेल्थ सेंटर एटलिस्ट 8 to 10 किलोमिटर्सान एक हेल्थ सेंटर पडपाक जाय. आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक दोतोर नात, दोतोर 24 hours मेळनात. आमकां येतलो जाल्यार म्हारगाय येवपाक जाय, कोण नाजाल्यार गुडे खंयच्या हॉस्पिटलांत वचपाक जाय. आतां हेल्थ सेंटर्स आसा थिंगा आमकां 24 hours डॉक्टरूय वचपाक जाय. हें आमी लक्ष दिवपाक जाय, लोकांक सर्वीस मेळटली जाल्यार. तेजे भाशेन सर आयज जें नुस्त्याक येता आमच्या मार्केटांत येता, एक्सपोर्ट जाता, ते ऑलमोस्ट 60% कुडबण जेटीचे वचून येता. इतलें नुस्त्याक येता पूण थिंगा कसली फेसिलिटी जाय. कितलीं वर्सां जालीं आतां थिंगा आतां फिशरमॅनाक भायर वचपाक पावसाच्या दिसान थिंगा रिटेनिंग वॉल, ब्रेक वॉटर थिंगा बांदपाक जाय. आजून तेजें कांयच जावंक ना. पयलें जालें स्टार्ट केल्लें पण एनजीडी वचून बंद जाल्लें, पूण सगळे प्रोसिजर फॉलो जावंक ना. जरी तरी आमकां नुस्त्याक येता तें बरे भाशेन लोकांक पावतलें जाल्यार थिंगा आमच्या जेटीचेर बरो इम्प्रुवमेंट जावपाक जाय. ती जेन्ना नुस्त्याक येता थिंगा तें नुस्तें घेता आसतना सगळें वतांत आसता. जाणा फॉर्मेलीन लायल्यार हें जाता, पूण हेज्या पळ वास्ट नुस्त्याचो टेस्ट बी सगळो वता. थोडें ओपन थिंगा ऑक्शन जाता, ओपन लोडींग जाता. हें आमी थिंगा इन्स्पेक्शन करून आमची जेटी कितें आहा तेजें जायतें इम्प्रुवमेंट करपाक जाय, बरो स्टँडर्ड हाडपाक जाय थिंगा. तेजे भाशेन सर गव्हर्मेंट जायते पयशे मोडटा डिवेलॉपमेंटाक. तेजे भाशेन एक प्रोजेक्ट केल्लो वेर्ली विलेज पंचायत, एक फुटबॉल ग्रावंड 5 वर्सां आदीं तो कंप्लीट जाल्लो. स्ट्रक्चर जाल्लो, स्टँड जाल्ले, सगळे 5,000 तेजी कॅपेसिटी आहा. बरो स्टेडियम इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदला, पूण तातूंत यूज जातलो जाल्यार तो फुटबॉल पीच आजून जालो ना. इतले इन्वेस्टमेंट करून जरी तर तो ग्रावंड कोणाकूय यूज जायना जाल्यार कसलो फायदा. इतले लोकांची ती लँड एक्वायर केल्या. सो गव्हर्मेंट जेन्ना इन्वेस्ट करता जाल्यार तो अर्जंट फास्ट करचो आनी ताचो लोकांक फायदो काडपाक दिवचो. सो ही म्हजी मागणी आसात. तेजे भाशेन एम्बुलन्स आमचे कसले एक एम्बुलन्स आहले 5 वर्सां आदीं. एक्चुअली हेल्थ जेन्ना इम्प्रुवमेंट जाता एक आहा थिंगा 2 जावपाक जाय, पूण आतां 5 वर्सां जालीं, 5 वर्सां आदीं आहले ते पासून आयज ना. एक एम्बुलन्स फोन मारलो 108 मारल्यार केप्यां येवपाक जाय, नाजाल्यार मडगांवसून येवपाक 40-45 मिनट्स ते एम्बुलन्स येवपाक पडटा. सो हांव मागतां जेन्ना सेम आनीक एक आमचें पुलीस स्टेशन आहा, पुलीस स्टेशनाचेर ती एरिया कुंकोलीं पुलीस स्टेशन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, कुंकोलीं कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. थिंगा मॅन पावर आसा तो उणो आहा. आयज जायत्यो केसीस जाल्यात. गरीब लोकांक जेन्ना सकाळची चलोन येता तांचें चेन स्नॅचिंग जाता. सो थिंगाय तुमी स्टाफ वाडोवपाक जाय. त्या लोकांचे ह्यो चालूच आसात. सो हांव मागता आनीक जायत उलोवपाक आसा, पूण मेन उदक जाय आमकां, रस्ते जाय, सगळेंच जाय, पूण तेज्या पयलें आमकां आमचें हेल्थ जाय. सो गव्हर्मेंटान मान घेवपाक जाय की आमकां आमचें हेल्थ, एड्युकेशन आनी एनवायरमेंट आमचें गोंयचें राखून दवरपाक जाय. ही डबल ट्रॅकिंग 3 लिनियर प्रोजेक्ट हे सगळे स्क्रॅप करून हे पयशे आहा ते आमचे गव्हर्मेंटान हेल्था वाटेन, एड्युकेशना वाटेन पयले घालाय. हांव ही म्हजी मागणी. थँक्यू. माननीय सदस्य दिगंबर कामत. Speaker sir, I rise to speak on the Governor's address, motion of thanks moved by my colleagues and support the amendments moved by my colleagues to this motion of thanks. Speaker sir, हांव गेल्ल्या
दोन्ही वर्साचे गव्हर्नराचे एड्रेस पळयतालो 2021 आनी 2022. आतां हांव गव्हर्नराची स्पीच करता आसतना मातशें बारीक थोडे जाण म्हाका दिसता लक्ष दिना तितलें तशेंच करतात, कॉपी करतात. एक म्हाका लक्षांत आयलें की 2021 नशामुक्त गोवा हाजेर गव्हर्नरान सांगिल्लें 79 केजीस registered, 59 kgs of drugs worth 300.85 lakhs. Nasha Mukt Bharat campaign was launched in order to spread message to the youth. Drug-free state. आता नॅचरली ह्या वर्सा म्हाका अशें दिसलें की गोवा हॅज बिकम ए ड्रग-फ्री स्टेट असो स्टेटमेंट येतलो काय म्हणून. पूण ना स्पीकर सर, ह्या खेपेक सुद्दां परत पेज 4 गव्हर्नर म्हणटा नशामुक्त गोवा, strict vigil has been kept on drug peddlers and intensified action will be taken. स्पीकर सर, आमी सगळे जाणात की ड्रग्स आज खंय खंय पावपाक लागला. आमी फाटीं सुद्दां हावसांत सांगिल्लें की ड्रग्स आतां कॉलेजीच्या भुरग्यां पुरतो सीमीत रावूं ना. ड्रग्स आतां स्कुलाच्या भुरग्याच्या लेवलाचेर सुद्दां पावपाक लागला. आनी तरेतरेचे ड्रग्स आसात. म्हजो एक फ्रेंड म्हाका सांगता केन्ना की रेस्टॉरंटान गेलो जाल्यार कोको कोलो पिता आसतना सुद्दां बॉटल हाड, ओपन करपा लाय आनी तुजे दोळे मुखार ग्लासान घालपा लाय. भितरच कितें घालून सुद्दां हाडून तुका दिवपा आहा बीच मेक्स यू एडिक्टेड. अशे तरेतरेचे ड्रग्स आज आयिल्ले आसात. सो म्हाका दिसता इट इज हाय टायम दॅट गव्हर्मेंट क्रॅक्स ऑन दीस ड्रग आनी खंय तरी तें तो समाज फ्युचर जनरेशन ह्या ड्रग्सांक लागून पेड्ड्यार जाता. थंयच्या हांव स्पीकर सर गव्हर्नराचोच एड्रेस पळयलो. सेफ्टी इज एवरीवन्स रिस्पॉन्सिबिलिटी. ह्या वर्साचो क्रायम डिटेक्शन रेट एज पर गव्हर्नर स्पीच इज 82.8%. पूण तेच फाटले गव्हर्नराचो स्पीच पळयली पोरूची 2020 देर द क्रायम डिटेक्शन रेट इज 92%. म्हणजे हॅज अवर रेट कम डावन हो प्रश्न पडटा. 2021 रिपोर्टाक तुमी क्रायम डिटेक्शन रेट 92% म्हणटात आनी 22 हातूंत 82.8% म्हणटात. दॅट मीन्स देर इज ए फॉल इन द डिटेक्शन रेट असो एक मेसेज भायर वता. गोवा एक्सिडेंट फ्री स्टेट करपाचें प्रत्येक गव्हर्नराच्या एड्रेसांत गव्हर्नर म्हणटा. पूण रियलिटी कितें आसा? आज रियलिटी आसा गोंय एक्सिडेंट फ्री स्टेट जायना. वर्साक 365 दीस म्हज्या वतान वर्साक 245-50 डेथ आज रस्त्यार जातात. आतां वेगवेगळे कारणां असतात. कोण स्पिडीन चलयतात, कोण आनी कितें करतात, कोण टिबल सीट बसून वतात. पूण सेक्युरिटी आसता. आतां फायन वाडयल्यात. फायन हांव नकळो खरेंच फायन दिता काय ना तें, पूण फायन आतां भरपूर वाडयल्या. लोकांक मातसो भंय तरी आसपाक जाय. पूण पळोवपाक गेले जाल्यार भंय दिसना. म्हणजे ते थंय एक मातशें लक्ष जर घालत जाल्यार म्हाका दिसता एक्सिडेंट हे कमी कर. कारण त्यो रेंट ए कार काल हांव मडगांव वता आसतना वाटेर पळयलें एक गाडी ह्यावटेन पडल्या परती नुवें थंय आनी एक गाडी ह्यावटेन परती दोनी रेंट ए कार. म्हणजे कितें स्पिडीन वतात, कितें चलयतात कांयच कंट्रोल ना. म्हणजे फायन आतां तुमी दिवपाचें इम्प्लिमेंटेशन चालू केलां जाल्यार तें मातशें सिरियसली करचें. डिटरंट तरी जातलें लोकांक. स्पीकर सर, प्रत्येक स्पिचान ट्रान्सपरन्सी इज की टू गूड गव्हर्नन्स म्हणून आसता. पूण ह्या हावसांत एक पब्लीक मॅन सर्वीस गॅरंटीची बील पास केल्लें. म्हणजे एप्लिकेशन केलें इतल्या दिसा भितर क्लियर जावपाक जाय. थोड्या डिपार्टमेंटांनी बोर्ड सुद्दां मारल्यात व्हडले, पूण ते आज इम्प्लिमेंट जायना. पावटी मारच्यो पडटालो. पावटी ताचो हेतू आशिल्लो बरो, पावटी मारपा पडपा जायना. आनी तातूंत पिनल प्रोविजन आशिल्लें. जो ऑफिसर अमके दिसा भितर समज करना जाल्यार ताका पेनल्टी आशिल्ली. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें कनेक्शन अमके दिसा भितर जावपाक जाय, जालें ना जाल्यार ताणें आपल्या बोल्सांतले पयशे फायन करपाचे कस्टमराक. अशे पद्दतीचें प्रोविजन त्या सर्वीस गॅरंटी बिलांक आशिल्लें. पूण तें सर्वीस गॅरंटी बील अजुनूय ज्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आशिल्लें त्या पद्दतीन जायना. स्पीकर सर,
आनी एक गजाल गेल्ले खेपेक ह्या हावसा भितर आमकां अनाउन्समेंट केल्लो की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत सावथाच्या न्युरो सर्जरी आनी कार्डियक युनिट स्टार्ट करता म्हणून आनी हांवें सरकाराचें अभिनंदन केलें कित्याक हांव सदां डिमांड करतालो की व्हेरी एसेन्शियल नाल्यार तुका सांग्यावेलो पेशंटाक हाडचो पडटा आनी ताका एम्बुलन्साक घालून पणजे जीएमसीन धाडचो पडटा. गव्हर्नराच्या स्पिचीन म्हाका जीएमसीच्यो हे मेळटात म्हणजे जीएमसीन कितें कितें नवें हाडलां हें सगळें गव्हर्नरान म्हणलां पूण डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांक बाबा कार्डियोलॉजी न्युरोलॉजी ताजे संबंदी कांयच ना. आतां तें म्हाजें सरकारान बेगीन करचें. हांव गेल्ले खेपे क्वेश्चन घाल्लो तेन्ना म्हाका हेल्थ मिनिस्टरांनी हांगा उतर दिल्लें की न्युरो सर्जरी आनी इट इज व्हेरी एसेन्शियल तुमच्या सारक्या त्या भागांत जर कोणाकय कितें एटॅक आयलो ताका मागीर जीएमसी हाडटा म्हटल्यार कितें जायत कांय कळना. एटलिस्ट थंय जर मिनिमम सगळें जर करपाक मेळ्ळें जाल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. येदें व्हडलें हॉस्पिटल आसा बरें आसा म्हणजे जाला बरें थंय हे मातशे 2 डिपार्टमेंट जर चालू केले दॅट वील हेल्प द पीपल ऑफ एंटायर सावथ गोवा. जीएमसी वेलो लोड कमी जातलो. आज जीएमसीक पेशंटांक हाजेर दवरचें पडटा एक एक फावटी स्ट्रेचराचेर दवरचें पडटा बेड ना. स्पिकर सर एक इशू जो आज म्हजो क्वेश्चन आशिल्लो हार्नेस केसीचेर कॉम्पॅशनेट ग्रावंड आनी म्हाका रिप्लाय मेळ्ळो. तरी हांवें फाटीं एकदां एसेंब्ली चीफ मिनिस्टराक सांगिल्लें की कितें तरी तांचो एक सोल्युशन कितें तरी काड. कितें जाता बापूय मरता 17-18 वर्सांचें भुरगें आसा बायल आसा फॅमिलीक अर्निंग मेंबर कोण ना. तांकां आमचो प्रोसिजर कसो आसा हार्नेस केसीचो तां रजिस्टर जावप रजिस्टर आतां येता लिस्टार पडटा मागीर तसले पोस्ट केन्ना येतले तागे क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे तेन्ना ते आतां हांगा म्हाका लिस्ट दिलां तातूंत दाखयता कितें स्पिकर सर 2014, 2015, 2016 कोण मेल्या पळय गव्हर्मेंट सर्वंट ऑन ड्युटी तांच्या भुरग्यांक अजून जॉब ना. मागीर ते 7 वर्सांनी 8 वर्सांनी जॉब आयल्यार सुद्दां ताचें इम्पॉर्टन्स गेलें न्ही. मनशाक त्या टायमार गरज आसता. कोणाचे भुरगे मायनर आसता बायल एकलीच आसता तिका जॉब सामको प्रायोरिटीचेर जाय आसता. अशा लोकां खातीर सरकारान कितें तरी एक स्पेशल कोण सामके कोण डिपेंडंट कोण ना सामके एकच कोण आसा जाल्यार तांचे खातीर जॉब दिवपाची सरकारान कितें जाल्यार तरतूद करची अशी म्हजी कळकळीची विनंती आसा. स्पिकर सर आनी एक इशू जो मुख्यमंत्र्याकी खबर आसा ते अंगणवाडीचे वर्कर्स तेन्ना मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याचेर बशिल्ले आनी तेन्ना डिस्कशन जाल्लें थंय एक मिटिंगे चीफ मिनिस्टरूय आशिल्लो हांवूय आशिल्लो आनी बसून मागीर तांचे बरोबर हांगा सेक्रेटरिएटाक एक मिटींग जाल्ली आनी तातूंतल्यान सगळे प्रश्न जवळ जवळ रिजॉल्व जाल्ले. तेन्ना एक चीफ मिनिस्टरान हांवें रिक्वेस्ट केली चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें आपूण कोणाचेर एक्शन घेवपा ना. ताणें थंय इन्स्ट्रक्शन दिल्लें ते ओवरऑल हें सुद्दां आसतलें रिकॉर्डिंग केलें तें आसतलें. चीफ मिनिस्टरान थंय इन्स्ट्रक्शन दिल्लें ते कोणाचेर डायरेक्टराक बी सांगिल्लें कोणाचेर एक्शन घेनाका जावं बरे भशेन जालें काबार जालें बायलो त्यो सगळ्यो आमच्यो गोंयच्योच न्ही त्यो अश्यो. आतां ते 6 जाणां काय 7 जाणां टर्मिनेट केले. ते म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान पेशीस केन्ना आसना तांकां रियली मागीर यू फील व्हेरी बॅड देट ते पावसान ती सत्री घेवन बसल्या थंय परिस्थिती पळयल्या तांची आनी तेन्ना ते तुज्या उतराचेर गेलीं यू शूड एप्रिशिएट ती बंगल्याच्या मुखार बशिल्लीं तूं तांकां उतर दितकीर ती उठून आमी वता म्हणून ती गेलीं आझाद मैदानाचेर. ताचे फाटल्यान दुसरे दीस मिटींग जाली तेन्नाय दे एग्रीड फॉर ऑल द ताणें कितें डिमांड तांचे एग्री केलें दे एग्रीड आनी दे सेट दॅट ओके. फक्त तांणी म्हणटा की आमचेर एक्शन घेवपा ना वीच आय ऑल्सो सजेस्टेड टू हिम दॅट वी शूड नॉट टेक एक्शन. बरे भशेन जालें जाल्यार एक्शन घेना पण तांकां 7-8 जाणां कितें टर्मिनेट केलें. म्हाका म्हजी चीफ मिनिस्टरा कडेन विनंती आसा की तांकां आपोवन हाडून कितें जाल्यार करून तें रिजॉल्व करून इट लुक्स व्हेरी बॅड. थंय आझाद मैदानाचेर बसल्या आनी तांकां लीक जाता सगळें उदक वयल्यान ती सत्री घेता पळय थंय बसता. स्पीकर सर फक्त इंटरप्ट केलं एकूच विषय काढला म्हणून माननीय सदस्य दिगंबर कामत हांच्यांनी हो विशय मांडला. तांकां फक्त एकूच तेंच्यांनी सायन मारून एक लेटर दिवपाचें की आमचे जे हें केल्लो स्ट्रायक केल्लो वीट इज अनऑफिशियल आनी हे एक 2-4 लायनीचें लेटर आहा तेंच्यांनी आतांय बी तांकां हांव जाल्यार सांगता तेंच्यांनी आफोन हाडून तें सायन दिवचें आनी सोंपोवचो. म्हाजें कांयच म्हणणें ना कारण तेंच्या डिपार्टमेंटान ऑलरेडी तांकां नोटीस काडली. स्ट्रायक म्हणटा केन्ना इल्लिगल जाता. आतां गोंयची तुकाय काळीज आहा तुमी मानता की ती गोंयची आनी ती बरोवन घेवप कित्या खातीर हे लोकशाही मरे. आतां वी आर सेलिब्रेटींग 60 years ऑफ लिबरेशन वी आर टॉकिंग अबावट बरोवन दी सॉरी म्हणून कितें कोणाचो इगो
बरे सॉरी आम्ही मागतात लिडर ऑपोजिशन मागतात आम्ही सॉरी मागतात तांच्या खातीर निवडे सीएम ते आम्ही मागता न्ही सॉरी तांच्या खातीर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस लांबलो सर हांवें सॉरी कोणाकूच माग म्हणूंक ना हांव परत ते लेटर इज अ एपॉलॉजी की आपले अरे वी आर एपॉलॉजायझिंग टू यू सो हाऊस इज सुप्रीम हांवें परत सांगलें हांव ताका सांगता आतांच तांकां आफोन हाड आतांच हांवें आभार कर न्ही सेम बरें दिसता तें आयक हांवें ताका हांव तुका सांगता हांवें ताका 3दा आफोनूय हाडली आनी तांकां सांगलें ऑलरेडी की तेजेर एक सायन मार आनी तुमी घरांत ती कित्याक इगो घेवन बसल्या म्हाका कळना स्पिकर सर ताका कोण तरी मिसगायड करता ना मिसगायड सीएम करता म्हणना विजय सीएम ऑनरेबल सीएम इज अवेर राजकारण कितें आशिल्लें तातूंत कितें आसलें तुमकां सगळें खबर आहा ती गरिबांतली अंत्योदयाची तुम्ही उलोवपी ती म्हाज्याच बंगल्या फुडें बसली आनी ती बी कित्याक ती सांगता हांव सगळे तेंचे डिमांड पयलींच पास जाल्ले तूं आतां आमकां अश्युरन्स दी आमी तुजे कडेन मागतात की अश्युरन्स दी आमी वी आर रेडी टू से सॉरी ऑन देयर बिहाफ एक लक्षात दवरपा जाय चीफ मिनिस्टरान की ताज्या त्या दिसा रातची ताज्या उतराचेर ती थंयच्यान आझाद मैदानाचेर गेली ताणें प्रिस्टीज केलें ना हें दीस यू शूड अंडरस्टँड स्पिकर सर आनी म्हणून परत एकदा सांगता आतांच परत सांगता हांवें तेन्ना तेंचे डिमांड सगळे पयलींच पास जाल्ले विजयाकूय खबर आहा पयलीं पास जाल्ले तरी ती म्हाज्या बंगल्यार येयल्ली ना जालें तें जालें सगळें ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस इज सुप्रीम हांव परत सांगता स्पिकर सर ओपोजिशन लिडर आदलो ओपोजिशन लिडर सिनियर मेंबर हांव मागता हांगा वी आर स्पीकिंग ऑन देयर बिहाफ एंड वी आर सेइंग वी आर रेडी टू से सॉरी तुका बरोवन आमी दितात जाय तें आमी बरोवन दिता ते आमी बरोवन दितात तिगूय जाण तुम्ही कितें कितें जाय तुका स्पीकर कसलो प्रेस्टीज इशू माझे सरळ म्हणण्या एकूच मिनिट कंप्लीट अंडर रूल 16 द रूल ऑफ प्रोसिजर अँड कंडक्ट ऑफ बिझनेस आय मूव अ मोशन टू एक्सटेंड द ड्युरेशन ऑफ द सिटिंग ऑफ द हाऊस बाय 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the house be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the house is extended by 2 hours. स्पीकर सर माझे एकूच हें आहा ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट तो एपॉलॉजी जे म्हणटा पळय ते एकूच काडून नाल्यार स्पीकर सर तांच्यानी ताका आफोन हाडचे आमी जाय जाल्यार दोग तिगूय बसुया आनी विशय काबार करूया एकट्या कोणें आतां आफोन हाडपाक आज असेंब्लीचो पयलो दीस हय एट द फर्स्ट डे ऑफ द असेंब्ली एटलीस्ट गुड स्पीकर सर मेसेज धाडपा लाय तुमच्याच कडल्यान मेसेज धाडपा लाय स्पीकर सर तुमी इंटरव्हीन केला आनी विशय सोंपलो म्हणून आनी मुख्यमंत्र्यान जें कितें सांगलां तें सगळ्यांनी आमी करून घेवया तेंचो प्रश्न सोडवया आपोवपाचें हिंगा मेसेज धाडपा लाय आनी आफोन चल स्पीकरान इंटरव्हीन केला आनी सोंपलो विशय जावन तुमी मेसेज धाडपाची मातशें हें करचें न्ही आतांच कोणाक गाडी धाडून हाडू आपोवन ओके थँक्यू माननीय आमदार प्रेमेंद्र शेठ. स्पीकर सर हांव महामहीम गव्हर्नर यांच्या अभिभाशणाचे अभिनंदन करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर कोविड काळान आमच्या सरकारान जे धाडसाचे निर्णय घेतले ताका लागून हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. ज्या काळान सबंद देश आनी जगभर भयाचें वातावरण आसलें तेन्ना आमच्या सरकारान काही धाडशी निर्णय घेवन जे कितें मेजर्स घेवपाक जाय आसले ताका लागून सरकारान जे निर्णय आनी आमकां साल्वार करपाक लागून जे निर्णय घेतले ताका लागून हांव सरकाराच्या सगळ्या यंत्रणेचे खास करून हेल्थ डिपार्टमेंट फ्रंटलायन वॉरियर्स यांच्या सगळ्यांचे आभार मानता तेंचें अभिनंदन करता. आमकां साल्वार करपाक लागून सरकारान ज्यो तटकाफटकी निर्णय घेतले वेगवेगळे क्वॉरंटायन स्टेशनां हेल्थ डिपार्टमेंटाचे वेगवेगळे वॉर्ड कोवीड वॉर्ड करून लोकांक मदत करपाचे जे निर्णय घेतले ताका लागून हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. तेच्या वांगडा सरकाराक एक विनंती करीत दिसता. सरकारान ज्या टायमार मार्जिनल बिजनेसमॅन हांकां एक्स ग्रासिया 5,000 रुपया जी मदत करपाचें ते एक स्कीम केल्ली ते खुबशे अर्ज प्रलंबीत आसा. हांव मागता सरकारा कडेन की हे सगळे प्रलंबीत अर्ज
जे लोकांनी वेगवेगळ्या राज्यांसून वेगवेगळ्या भागांसून जे केल्ले आसा ते सगळ्यांक हे एक्स ग्रेसिया अमावंट दिवचो अशी हांव सरकारा कडेन विनंती करतां. तशेंच जे आमचे गोंयकार भाव कोविडा मुळे मेले तांकां जी 2000 रुपयाची जी स्कीम फावो जावपाक जाय ती खुबश्या लोकांक मेळोंक ना. ही स्कीम सुद्दां बेगींतल्या बेगीन दिवची अशी हांव सरकारा कडेन विनंती करतां. हांव सरकाराचे आभार मानतां. इन्स्पायट ऑफ इकॉनॉमिकल क्रायसीस सरकारान सोशल सेक्युरिटी स्कीम लायक गृह आधार, लाडली लक्ष्मी, DSS, कला सन्मान अश्यो वेगवेगळ्यो सोशल स्किमी आहा त्यो चालू दवरल्यो आनी ह्यो स्किमी चालू दवरता आसतना सरकारा कडेन एकूच विनंती आसा, ज्यो स्किमी बंद जाल्ल्यो आसा ह्यो स्किमी चालू करपाक लागून हेंची वेवस्थीत रित्या इन्क्वायरी करपाक लागून सरकारान किंवा सरकारान नेमलेल्या एजन्सीन वेवस्थीत रित्या सर्वे करची. अशें आढळून येता की काही स्किमींनी ज्यो इन्क्वायरी जाल्ल्यो आहा त्यो इन्क्वायरी बरोबर जाल्ल्यो ना. ही जी इन्क्वायरी आसा ती वेवस्थीत रित्या करूच्यो आनी ज्यो ज्यो स्किमी बंद पडलेल्यो आसा ताका परत चालू करपाक चालना दिवची आनी तांकां न्याय दिवचो. तशेंच हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां. इन्स्पायट ऑफ इकॉनॉमिकल क्रायसीस सरकारान डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत केन्नाच माघार घेतलें ना. सरकारान गोंय राज्यात जे प्रोजेक्ट चालू आहा सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या मदतीन वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जे प्रोजेक्ट चालू आसा ह्या प्रोजेक्टांक नेमली जुवारी ब्रिज, मोपा एअरपोर्ट, आमचे हायवेज हेच्या बरोबर जे न्यू प्रोजेक्ट जे जावपाक जाय गोंयांत, फॉर एग्जाम्पल सोडण साल्वादोर द मून हे ब्रिज हे जावपाक जाय. ताका लागूनय सरकारान आपले स्टेप्स घेवन एक चालना दिल्लें आसा. हेका अनुसरून हो जो ब्रिज जावपाक आसा साल्वादोर द मून सोडण हेका अनुसरून हांव सरकाराक एक आनीक विनंती करूंक सोदतां. जे रश फेरीबोट सेवेक मेळटा जी आमकां म्हाज्या मतदारसंघांत 4 फेऱ्यो मेळटा. सोडण रायबंदर फेरी, नार्व्यां माशेल फेरी, कोमरफे फेरी अश्यो ज्यो फेरीबोट सेवा आहा तितून करून चड रश आसलेली सोडण रायबंदर ह्या फेरयेक एक एकदां 40-50 गाडयो उबे रावल्ले आसता. तर ह्या टायमार सरकारा कडेन हांव विनंती करतां, टील द ब्रिज इज बिल्ड, साल्वादोर द मून सोडण हे ब्रिज बांदता तो पर्यंत मोठ्या कॅपेसिटीच्यो रोरो फेरयो सरकारान ताबडतोब हाडच्यो आनी ही जी धांवपळ जाता लोकांची ही थोड्या प्रमाणान ताका रिलीफ दिवची. हांव सरकारा कडेन मागतां, सरकारान मायनींग डिपेंडंट लोकांक खुबसो आदार दिल्लो आसा, पण आतां एक मायनींग डिपेंडंट जे कामगार आसा तेंचेर रिट्रेचमेंट नोटीस दिवन तेंचेर एक संकट येयल्लें आसा आनी हें संकट कशा भशेन दूर करपाचें हें सरकारान बेगींतल्या बेगीन तेचेर निर्णय घेवचो. आयज मायनींग बंद जाल्ल्या कारणान एक तर सरकारान डंप पॉलिसी करीत जाल्यार ह्या कामगारांक थोडेशें आनीक रिलीफ मेळटली अशें म्हाका सांगन दिसता. तेन्ना ही डंप पॉलिसी जर चालू केली आनी चालू करची अशी हांव विनंती सरकाराक करतां.
स्पीकर सर, आमचे गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंटान आमच्या सदीत शेतकारांक मदत केल्ली आसा. शेतकारांचे हित पळयता आसतना वेगवेगळ्या जाग्याचेर बांद बांदप, स्ट्रेंथनिंग ऑफ बांद, खाजनाचे बांद जे फुटलेले आहात तांकां घट करप आनी शेतकारांक मदत करप अशे वेगवेगळे प्रोजेक्ट्स आमचे सरकार करीत आसात. तेच्या बरोबर शेता बरोबर डेरी फार्मींग सुद्दां वाडोवपाक लागून सरकारान खुबश्यो स्किमी केल्ल्यो आसा आनी आमचे शेतकार भाव हेजो आदार घेवन आपलें जिवन जगतात. पण स्पीकर सर, म्हाका एक सांगान दिसता, ज्यो डेरी फार्मिंगाचेर जे एक निर्बंध घातला, 15 गायो तेच्या वयर घेतल्यो किंवा 15 गाया वयर जर तो डेरी फार्मर जर एक गायो पोसता जाल्यार ताका पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची जी सर्टिफिकेट घेवपाचो जो निर्बंध जो सरकारान घातला वो फाटी घेवचो अशें म्हाका सांगान दिसता. आयज आमी आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोवा जर करतले जाल्यार ल्हान शेतकाऱ्यांचो आस्पाव आसप गरजेचें आसा आनी ह्या जर ल्हान फार्मरांक, डेरी फार्मरांक हे जर निर्बंध अशा तरेन घातले जाल्यार हे फार्मर्स तस्त जावन हो धंदो बंद करपाच्या मार्गार पावतले. ताका लागून सरकारा कडेन हांव विनंती करतां, हे जे निर्बंध घातलेले आसा हे शिथील करचे, जेणे करून तांकां हो डेरी फार्मिंगाचो जो धंदो आसा तो वेवस्थीत रित्या फुडें चलोवपाक हेल्प जातले. स्पीकर सर, आमचें गोंय हें एक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जावन आसा. आमच्या गोंयांतले मये हे एक जगार फेमस जाल्लेलें एक ट्युरिस्ट स्पॉट आहा. हांव सरकाराक विनंती करतां, जे मयांतले ट्युरिस्ट स्पॉट जे कितपत पडलेले आसा, मये तलाव, मागीर तेच्या बाजूचे जे ट्युरिस्ट स्पॉट हे बेगींतल्या बेगीन वेवस्थीत रित्या चालू करपाक लागून चालना दिवची, जेणे करून आपले ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन म्हणून लोक पळयणारे हे मये ह्या मयान येवचे. हितून एक 3 स्पॉट जे अशे आसा जे पळयण्या सारके स्पॉट्स आहा. तितून करून मयम लेक हो सगळ्यान आवडीचो असो स्पॉट आनी तेच्या बरोबर सलीम अली बर्ड सँच्युरी इन चोडण, तशेंच प्रती पंढरपूर मानणारे पांडुरंगाचें देवूळ सांखळेचें आनी तेच्या बरोबर सप्तकोटेश्वर टेंपल जे आमी शिवाजी महाराजाचे पदस्पर्श जाल्लो नारव्या गांवांत जे सप्तकोटेश्वर टेंपल हे आसा, अशा ह्या ट्युरिस्ट स्पॉटांचो आस्पाव करून एक वेवस्थीत रित्या एक रूट गव्हर्मेंटान हो मांडून दिवचो आनी हे स्पॉट चालू करचे अशें हांव सरकाराक विनंती करतां. आयज महामहीम राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर अभिनंदन आनी तांचे उपकार आठोवपाक लागून उलोवपाक दिल्या बद्दल आभार. धन्यवाद. माननीय सदस्य केदार नायक. Sir, rise to support the amendment to the motion of thanks to Governor's address. Speaker sir, आमी फाटल्या तेंपान पयलो आसतलो कोविड महामारीचो जो भयानक काळ आयलो आनी लाखांनी लोक म्हाका दिसता ह्या जगान तांचो जीव गेलो, लोकांचे धंदे ठप्प पडले. तशेंच आमच्या गोंयानूय असो प्रकारचे भयानक काळ आयलो म्हटल्यार जाता. आनी हें जेन्ना जालें तेन्ना गव्हर्मेंटान एक बारीक लोकांक, बारीक बिझनसमॅन जे डेली वेजीस कोण हे आसताले बारीक धंदेकार, तांकां लागून एक फायनान्शियल असिस्टन्स म्हणून एक 5,000ची स्कीम काडलेली. हांवेनूय म्हज्या ऑफिसा भायर 100 लोक म्हाका दिसता उबे रावल्ले आनी ही स्कीम, ही फॉर्मां तेंच्यांनी भरलेली, पूण ती आयचे दीस पर्यंत लोकांक तो बेनिफीट मेळूंक ना. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हितून लक्ष घालचें आनी ज्यो पेंडींग कोणाच्यो बेनिफिट्स आसा त्यो तेंच्यांनी तांकां दिवच्यो. स्पीकर सर,
point आसा the action against illegal hoardings in the state for violation of Section 12 of the Goa Daman and Diu Public Gambling Act 1976 by casinos from Sri Lanka. म्हाका दिसता पणजे कांपाल ह्या वाठारांतल्यान वचात आनी अक्रॉस द रिवर पळयत जाल्यार रिवर मांदवीच्या तुमकां बँकार सगळे कडेन हे कजिनो बोर्ड्स दिश्टी पडटा आसतले. स्पीकर सर, ह्या कजिनो बोर्ड्सांक ना CRZ परमिशन्स आसा, ना ते गव्हर्मेंटाक कितें रेवन्यू कितें जनरेट करता, ना ते लोकल बॉडीज पंचायतींक कितें रेवन्यूज कितें पे करतात. आनी तेज्या भायर आमच्या गोंयची सुंदरता जी आसा हेजेरूय ते कमीपणां हाडटा. सो म्हाका दिसता हे कजिनोचे बोर्ड आनी हे नाका आसलेले बोर्ड जे आसा हेंचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची गव्हर्मेंटान आनी हे काडून उडोवचे बेगींतल्या बेगीन. स्पीकर सर, रिवर एंड नॅविगेशन डिपार्टमेंट म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पणजे बेतीन फेरी म्हाका दिसता पुर्तुगीज टायमा वयल्यान ही फेरी चालू आसली आनी आतां थंय स्टुडंट्स जे बेतीनच्यान पणजे जे स्टुडंट्स वता ते सगळेच मॅक्झिमम स्टुडंट्स ही फेरी क्रॉस करतात. जे गव्हर्मेंट सर्वंट्स आसता त्या वाठारांतले हे सगळे म्हाका दिसता मॅक्झिमम जे गव्हर्मेंट सर्वंट्स आसा तेय हे फेरी यूज करतात. थंयचे बारीक मोठे धंदेकार जे आसात ते हे फेरी यूज करतात. पूण सडनली एवरी एक म्हयन्यान एकदां तरी असो इशू जाता की 1-2 वरांक ही फेरी थंयच्यान विदावट प्रायर नोटीस काडली गेली वता. आनी मागीर सगळे लोक जेन्ना ते डिपार्टमेंटान गेले R&D रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट लागीं आसल्या कारणान ते मागीर पंचायत मेंबर आमकां फोनी करता, सगळे वाठारांतले लोक ते धांवून वता. जाल्यार तेजी एकूच क्वेश्चन आसता, एक तर फेरी मोडली नाजाल्यार थंय स्टाफ ना. सो म्हाका दिसता हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक रिवर एंड नॅविगेशनाक हितून तेंच्यांनी मातशें लक्ष घालचें आनी हेजेर कितें तरी एक तोडगो काडचो. स्पीकर सर, टायमली मंथली पेमेंट ऑफ गव्हर्मेंट स्किम्स फॉर वुमन्स एंड सिनियर सिटीजन्स. तुमी पळयलां आसतलें फाटल्या दिसांनी जी 1,500 बायलांक गृहिणींक मेळटाली आनी ती खुबश्या म्हयन्याक लागून बंद जाली. आनी तशीच सिनियर सिटीजनांक ही स्कीम मेळटाली, ही बंद जाली. तेन्ना आमच्या ऑफिसान हांवें अक्षरशः ह्या सिनियर सिटीजनाच्या दोळ्यांतल्यान दुकां पळयल्यात. तांकां जे बारीक फॅमिलीज आसता, जे गरीब लोक आसता, तांकां 1,500-2,000 हे खूब म्हयने आसता. ते 2,000चेर तेंचे म्हयन्याचे जे मेडिसिन्स आसता ते तेंच्या घरान येता. आनी जेन्ना सिनियर सिटीजनांक हे 2,000 मेळना तेन्ना तांकां ती सगळी ती कोणा कडेन पयशे मागून घेवचे पडटा आनी तरेतरेचे त्रास तांकां जाता. सो हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटाक की उरलेले खंयचे पेमेंट पेंडींग उरले जाता, पूण हे जे स्कीम आसा गृह आधार आनी सिनियर सिटीजनाची सोशल वेलफेअर ही टायम टू टायम तेंच्या अकावंटान घालची. स्मार्ट क्लासरूम्स फॉर स्टुडंट्स. म्हाका दिसता स्पीकर सर, गव्हर्मेंटान एक फायनान्शियल एड दिवचो, कित्याक हे स्मार्ट क्लासरूम जे आसा हे जर आमी प्रमोट केले जाल्यार म्हाका दिसता आमचे एड्युकेशनल स्टँडर्ड्स टिचींग स्टँडर्ड्स जे आसतले हे वाडटले. आनी हे जर केले जाल्यार म्हाका दिसता आमचे स्टुडंट्स आसा तो आयजचो कॉम्पिटिटीव वर्ल्ड आसा हितून कम्पीट करूंक पावतले. सो हेजेर गव्हर्मेंटान भर घालची आनी ह्या मॅटरान एक फायनान्शियल एड सगळ्या स्कुलांक दिवपाची एक येवजण काडची. फुलफिलमेंट ऑफ 10,000 जॉब्स प्रॉमीस बाय द गव्हर्मेंट. ही कितलींच वर्सां जालीं आमचे गोंयचे तरणाटे म्हाका दिसता दोळ्यान तेल घालून हे 10,000 जॉब केन्ना येतले हेजी वाट पळयत आसात. खूब गरज आसा हे जॉब्स भायर काडपाची. म्हाका दिसता अनएम्प्लॉयमेंट रेट आमच्या गोंयान वाडत आसा आनी दीस लिड्स टू सिरियस इश्यूज वीच इज ऑल्सो लिडींग टू द इनक्रीज इन क्रायम रेट. म्हाका दिसता काम ना आसल्या कारणान हेजे वायट प्रकार जे जाता म्हाका दिसता ते एक क्रायम रेट वाडपाचे हितूनय जाल्ली आसा. सो हितून गव्हर्मेंटान लक्ष घालचें. पोर्ट होल्स. तुमी पळयलां आसतलें की आयज पणजे येता आसतना जे रोडांची जी हालत जाल्या, पणजे तशें न्ही वाठारान तुमी गेले जाल्यार सगळे रोड म्हाका दिसता वॉश आवट जाल्ले आसा. आमचे एक्स CM विल्फ्रीड डिसुजा हांच्या घराच्या फुडल्यान कोणी पासार जाले जाल्यार तुमकां थंय दिश्टी पडटलें की इतले पॉट होल्स जाल्या की
की तो स्ट्रेच इतलो एक्सिडेंटल प्रोन जाला आनी थंयचे आयज म्हाका दिसता सगळे न्यूजाचेरूय ते दाखयत आसात. हेजेर PWD मिनिस्टरान मातशी भर घेवची आनी जाता तितल्या बेगीन एटलिस्ट थंय ते वयल्या वयर लॉबार घालून जावं कितें घालून एक ती पोर्ट होल्साची सुटका काडची, नाजाल्यार आमकां फुडल्या दिसांनी हांगा खूब फेटल एक्सिडेंट्स पळोवंक मेळटले. स्पीकर सर, स्टेट वॉटर पॉलिसी 2021 म्हाका दिसता 60 वर्सां लिबरेट जावन गोंयाक जाले, पण आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2-3 वाठार आसा, रेस मगस पंचायत, नेरूल पंचायत, पिलेन पंचायत. म्हाका दिसता बाब संकल्पान म्हटलें आनी ऑनरेबल MLA विरेश बाबानूय म्हटलें की 2 वरां उदक येता, 1 वरां उदक येता, पूण ह्या वाठारांत जें आसा ह्या ऑल्टरनेट दीस उदक येता. 1 वराक उदक येता, पूण 1 दीस सोडलो जाल्यार 1 दीस, आनी ते जर दुसरे दिसा 1 दीस सोडून एक उदक मेळना जाल्यार तांकां 3-3, 4-4 दिसांनी एकदां उदक येता. सो म्हाका दिसता ही एक गंभीर विशय आसा. ऑनरेबल टुरिजम PWD मिनिस्टरान हितून लक्ष घालचें, गव्हर्मेंटान हितून लक्ष घालचें, कित्याक 60 वर्सां जावनूय जर आमी आमच्या गांवांत 1 वराचें उदक एवरीडे दिवंक पावना जाल्यार ही म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाची एक फेल्ड पॉलिसी जावन आसा. एनहेन्समेंट ऑफ जर्नलिस्ट पेन्शन स्कीम. म्हाका दिसता ही जी स्कीम आसा, आमी सकाळीं उठून आमी च्या पिता आसतना आमकां पयलीं आमच्या सायडीन न्यूजपेपर आमच्या हातान आमकां दिसपाक जाय, पूण हें करता आसतना आमचे प्रेस भाव, आमचे जर्नलिस्ट भाव दीस रात काम करतात आनी तेंचे जे सेल्फलेस सर्वीस आसा आमच्या गोंयाक लागून, ह्या जगाक लागून, म्हाका दिसता आमी ही तेंची सेल्फलेस सर्वीस आसा हांकां सर्टिफाय करपाक जाय आनी ही जर्नलिस्ट स्कीम आसा ही बेगींतल्या बेगीन जाग्यार घालपाची गरज आसा. No mention of fair compensation for all farmers who suffered crop loss. Every monsoon आमचो एक वाठार आसा आमच्या सायडीन, आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन खुबशीं शेतां आसा. गेल्या वर्सांय ती इतलें थंय फ्लडींग जालें आनी सगळे जे बाबडे आमचे फार्मर्स भाव आसलेले तेंची शेतां बुडून गेलीं आनी बुडून वता आसतना आमच्या गव्हर्मेंटान एक तांकां कंपेन्सेशन दिवपाचें अशें एक एलान केलें आनी तें कंपेन्सेशन दिता आसतना जे पयशे 5,000, 10,000 तांकां जे दिले, म्हाका दिसता ते सगळे मागीर आमचे कडेन आयिल्ले. हांव एक वाठारांतलो सरपंच आसलेलो गेल्या 10 वर्सां. हे लोक सगळे आमचे कडेन आयिल्ले की तांकां जे लॉस जाले आनी हे इतल्या कमी प्रमाणान तांकां पयशे मेळ्ळा. सो हेजेर म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाक जाय आनी ही जी स्कीम आसा कंपेन्सेशन कितें करपाची, ही तांकां एक फेर अमावंट कितें तरी गव्हर्मेंटान दिवचो. WRT डिपार्टमेंटाच्या हांव लक्षान हाडूंक सोदतां, एवरी मनसून गिरी हो वाठार आसा, ग्रीन पार्क हायवे तुमी पळयलो आसतलो, ह्या वाठारान भरपूर उदक भरता. आमी फर्स्ट टायम ह्या फावटी 20 दीस ते आमच्या वाठारान JCP घालून आमचे कडेन जाता तितले थंयचे जे नालाज आसलेले ते डिसिल्ट केल्या, पूण तरी पूण उदक ह्या फावटी म्हाका दिसता व्हड प्रमाणान पावस पडला आनी ताका लागून ते रोड सगळे आसा ते सबमर्ज जाल्ले आसा. गेल्या वर्सा आमचो ऑनरेबल CM सर ह्या वाठारान आयिल्लो आनी थंय इतलें उदक भरलेलें की आख्खो हायवेज थंय कट जावन गेल्लो. तेन्ना लास्ट इयर तेंच्यांनी प्रॉमीस केलेलें की हें फुडल्या फावटी जावचें ना म्हणून, पूण तरी पूण ह्या फावटी उदक परतें भरलेलें आसा. आमी WRD इंजिनियर्स हांकां घेवन इन्स्पेक्शन केलां आनी तेंच्यांनी आमकां अश्युअर केलां की 108 crores ह्या वाठारांतल्या जे नालाज आसा, जे तार रिवर आसा, थंय तेंच्यांनी सायड वॉल्स आनी तेजे डेप्थ वाडोवपाक लागून हो टेंडर प्रोसेस चालू केलेलो आसा आनी ते अश्युअर करता आमकां की फुडल्या मनसुनान असलें कांय जावचें ना म्हणून. सो हांव मागता WRD मिनिस्टरा कडेन की तेंच्यांनी हितून लक्ष घालचें आनी हे बेगींतले बेगीन हो टेंडर करून ह्या वाठारांतलो जे इश्यूज प्रॉब्लम आसा हे पर्मनंटली सॉल्व करचे. इम्प्लिमेंटेशन ऑफ स्ट्रे डॉग पॉप्युलेशन कंट्रोल इन एवरी विलेज एंड टावन. म्हाका दिसता तुमी वाठारांनी पळयलां आसतलें, म्हाका दिसता सगळ्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हे इश्यूज आसतले. जंय स्ट्रे डॉग्स हेंचें पॉप्युलेशन वाडत आसता आनी हे चडशे अटॅक करता जाल्यार भुरग्यांक आनी जे सिनियर सिटीजन आमचे आसा तांकां. कित्याक
ते भुरगे आनी ते सिनियर सिटीजन तेंचेर म्हणजे परते तेंचेर कांय हे करूंक जायना, सो तांकां लागून हे ते भुरग्यांक आनी हांकांच चडशे अटॅक करता. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हेतून लक्ष घालून कितें एक पॉलिसी हे करून हेजेर लक्ष घालचें. हेल्थ इनिशिएटीव आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक पब्लीक हेल्थ ओपन केल्लें. ह्या हेजें इनॉग्रेशन जावन जवळ जवळ 2 वर्सां जावन गेली, पूण हितून लॅक ऑफ सर्विसीस, हितून बेडी ना, हितून कांय फॅसिलिटीज ना, हितून एम्ब्युलन्स ना. हांव रिक्वेस्ट करता हेल्थ मिनिस्टराक की हितून मातशें लक्ष घालचें आनी हितून ज्यो फॅसिलिटीज आनी जे इश्यूज आहा ते बेगींतले बेगीन आमकां सॉल्व करून दिवचे म्हणून. PWDन म्हाका दिसता इनप्रॉपरली प्लॅन्ड अनप्लॅन्ड वर्क जे PWDचे इंजिनियर्स आनी कॉन्ट्रॅक्टर करता. आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक पिलेन गांव आसा आनी ताच्या मदच्यान एक बरो रोड वता आनी ह्या रोडाच्या दोनी सायडीच्यान शेतां आसा आनी तेंच्यांनी त्यो क्रॉस ड्रेन ह्या रोडाक मारल्या. थंय तेंच्यांनी सारकें लेवल मेंटेन करूंक ना, ताका लागून एक सायडीची जी शेतां आसा ही सगळी भरून पडलेलीं आसा. थंयची एक बायल मनीस म्हाजे कडेन रेगुलरली येता की आमच्या तेंच्यांनी इतली मेहनत करून त्या बायल मनशेन जी शेतां लायल्या आनी सगळीं शेतां उदकान बुडल्या. हांवें तेंच्या इंजिनियर्सांक कॉल केले, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कॉल केले, कंटिन्युअस फॉलोअप करता, पूण आयचो दीस पर्यंत तेंच्यांनी हेजेर कांय सोल्युशन काडलेलें ना. सो रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटान हितून मातशें लक्ष घालचें आनी अशें फुडें जावंक दिवचें न्ही. स्पिकर सर, गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्ट जॉब्स आमच्या खुबशे भाव कितलीं वर्सां जालीं जे कॉन्ट्रॅक्ट जॉब्स आसा हे गव्हर्मेंटान काम करीत आसा, तेच्या मागीर कितलेशे म्हाका दिसता नवे जॉब्स गव्हर्मेंटान घेतल्या आनी हे वर्सां जालीं हे गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस जॉब्स आसा, हे लोक ह्या कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करीत आसा. तेंचेर सदांच एक तंगटी तलवार तेंच्या मानेर आसता की हे केन्ना हो आमचो कॉन्ट्रॅक्ट जो आसा हो टर्मिनेट जातलो आनी आमकां कामांतल्यान भायर उडयतले. म्हाका दिसता तरणाटे जे आसा आमचे कडेन कोण कोण येता म्हाज्या ऑफिसानूय येता ते म्हणटा की आमकां कॉन्ट्रॅक्ट हेजेर जे कामाक आसा तांकां कोण सैरीगती सुद्दां दिना, घरान तेंचे चेडवां सुद्दां दिना. ही एक दुखद गजाल आसा. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हितून लक्ष घालचें आनी हे कॉन्ट्रॅक्ट एक टायम लिमीट टायम बाउंड हें करून हे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स जे आसा गव्हर्मेंटाच्या अंडर हेंच्यांनी तांकां रेगुलरायज करचें. थँक्यू. माननीय सदस्य वैंसी वेगस. I rise to oppose the thanksgiving motion on the governor's address as it has failed to mention as below. Speaker sir, almost 45% of the members of this house are new members. This happened because the common man was disgusted with the politics of defection for the past 3 years and wanted a change. But even though many MLAs are now trying to make movement to go into the ruling party, I think this is a murder of democracy. The governor need to take his actions and his statements into his message clear. कित्याक हें पयलेंय जाल्लें, आतांय जाता आनी मुखार जावचें न्हू म्हणून म्हाका दिसता गव्हर्नरान एक हेजेर लक्ष दवरपा जाय आशिल्लें. स्पीकर सर, बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी हॅज बीन ऑलवेज सफरींग. सदांच जेन्ना उदकाचें फ्लडींग जाता तेन्ना त्या फ्लडिंगांत आमचो तळेबांद म्हूण आसा तो तळेबांद बुडटा. ताजें कॅल्क्युलेशन जाल्लीं आनी WRDन कॅल्क्युलेशना प्रमाणे जे टोपो शीट आशिल्ले ते टोपो शिटा प्रमाणे सांगलेलें की थिंगा बायपास ऑन स्टिल्स म्हणजे ब्रिज एलिवेटेड बायपास ऑन स्टिल्स नाका म्हणून. आतां पयर जें फ्लडींग जालें तेन्ना सगळे WRD इंजिनियर थंय आयले आनी वी हॅव सीन दॅट without it being on stilts, already there was flooding, the houses were almost going to get washed, the band was getting eroded. Speaker sir, आज म्हाका CMची एश्युरन्स जाय आशिल्ली, just for the sake of lives. थोडे पयशे एक्स्ट्रा पडटात स्पीकर सर ते स्टिल्सात करपाक. ही गोश्ट खूब पाट ही गजाल आमी हाडलेली आहा, NGT आहा, कोर्टांत आहा. पूण म्हाका दिसता पयर जे इंजिनियर आयले थंय आनी तेमी एक परत स्टेटमेंट काडलो की ती कॅल्क्युलेशन जी केल्ली ऑफिसांत बसून केल्ली
आनी टोपो शीट्स केल्ले ते टोपो शीट्स वर क्रिएटेड देन. आतां जे डिव्हलपमेंट जायत आसा गोंयांत ताजेर उदकाचो व्हाव जो आहा सगळो चेंज जायत आसा, तेजेर आतां उदकाचो लोट जो आहा तो लोट वाडत आहा आनी तें पळोवन तेमी म्हणलें की हें स्टील्स करपाची गरज आसा. आनी कोर्टांत मॅटर आसा, पूण म्हाका दिसता स्पिकर सर आज सीएमान एक ट्रू द स्टेट रिप्रेझेंटेटीव अशें म्हूण आज जें घडलां थंय फ्लडिंगा टायमाक, I think we request the state to come up with their opinion saying that still has to be done and then the court will take its right directions मुखार. दुसरे स्पीकर सर, उदकाची बिलां इलेक्शना टायमाक लागून उदकाची बिलां जी आसली स्पीकर सर ऑक्टोबरांतसून ते म्हाका दिसता एप्रील देखून उदकाची बिलां येवंक ना. ताजे भितर जायतें जालें. ऑनरेबल सीएमान एक एश्योरन्स दिल्ली वर्बल की बिलां भरनाका म्हणून, आनी ओत जाण भरनासतना रावली. सो ओत जाणांक 30,000 1 लाख बिलां येयल्या स्पीकर सर, उदकाची बिलां. आनी देर इज OTS स्कीम जी आशिल्ली ती OTS स्कीम आतां ना. तो बॅकलॉग जो आशिल्लो 8 म्हयन्याचो, म्हाका दिसता स्पीकर सर ती OTS स्कीम परत इंट्रोड्यूस करून हो बॅकलॉग क्लियर करपाक जाय. कित्याक एक लोकांक 1 लाख रुपया उदकाक दिवपाक तेंचे कडेन पयशे ना स्पीकर सर. दे डू नॉट हॅव द कॅपॅसिटी. एट द सेम टायम आय वूड लायक टू कॉंग्रॅच्युलेट दीस गव्हर्मेंट स्पीकर सर बिकॉज उदक फ्री दिलां, 16 क्युबिक वॉटर फ्री. हांव मागता स्पीकर सर अशें करून लायटीची बिलां उमके युनिट्स फ्री दिवचे म्हणून, जे भाशेन उदकाची बिलां दिलां ते भाशेन. PWD रोड स्पीकर सर म्हाका दिसता ऑलरेडी मुगे कलिग उलयलो हड्डे दिसती पडटा म्हणून. सो अनफॉर्च्युनेटली आमकां केस आहा, आमगेलो हड्डो दिसती पडना, पूण रस्त्यार सगळे बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पीकर सर रस्त्यार हड्डे पडल्यात. आनी द बेस्ट पार्ट इज की दांबोर घायलो म्हणटरी स्पीकर सर 6 म्हयन्यान तो दांबोर परत भायर सरता. इनफॅक्ट कोलवा जो आमी रोड आतां दांबोर घातलेलो तो दांबोर घालून 4 दिसांनी तो दांबोर भायर सरलो. पेडार जो रोड आहा ते पेडार रोडार म्हाका दिसता स्पीकर सर कोणू आयलो जाल्यार सांगतलो दीस इज व्हेरी सबस्टँडर्ड वर्क. सो स्पीकर सर गरज आहा कॉन्ट्रॅक्टराक अकावंटेबिलिटी घेवपाची गरज आहा सो दॅट टॅक्स पेयर्स मनी इज नॉट वेस्टेड. रिवर साल स्पीकर सर आय थिंक सगल्यांक खबर आहा रिवर साल जी आसा ती रडत आसा. कित्याक रिवर साल इज गेटिंग कंटॅमिनेटेड नाव फॉर सो मेनी इयर्स स्पीकर सर. गुगल केल्ले जाल्यार रिवर साल इज वन ऑफ द मोस्ट कंटॅमिनेटेड रिवर्स इन द होल ऑफ इंडिया. सो स्पीकर सर आतां एक STP लायन येता आनी ते STPचे ट्रिटेड वॉटर तेच रिवर सालांत घालपाचो प्रश्न चलता. इट इज ऑलरेडी बीन अप्रूव्ड. ऑपोजिशन खूब आसा स्पीकर सर. वी आर मुवींग फ्रॉम